सर्गींच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ दिता आयचो दीस नवो दीस भाग्य दीस परत सोबी सुंदर दीस तुवें आमकां फाव केले तुज्या पांय तळा येवंक तुका आयकूंक तुजी स्तुती आर्दां करूंक तुका जाणा जावंक तुका महिमा दिवंक तुका उंच उबरोवंक तुवें आमकां आपोवन हाडले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता फाटल्या 2 दिसां थावन तुज्या पांय तळा तूं आमकां आपोवनूच आसय तुजे जिवीत दिवचें उतर तूं आमकां दिवनूच आसय तूं आमकां नितळ करूनच आसय तुजी आशिर्वादा कृपा तूं आमचेर वतूनच आसय आमकां आनीक चड चड धैर्यादी करता आसय आमचो भावार्थ दिसान दीस सडे आसय आमची दिश्ट तुजेर खंसून वय तुज्या आदाराक आमी राखून रावंक आमचो संपूर्ण भावार्थ भरवसो विश्वास पातयणी तुज्या एकल्याचेर मात दवरूंक तूं आमकां शिकोवन आसय बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता वय बापा आमी पयस आमी येयल्या कशेंय शेबाची ती राणी जाणवे सलमानची जाणवो आयकोवचे खातीर अर्दो संवसार ती भोंवून येयली तशेंच ते गिराय जेजूक मेळचे खातीर उदेंती तावन पैणकान येयले तशेंच जायते लोक जायते पैणकान हांगासर येवन आसात सदांचें तेंचें काम कुशीन दवरून सदांचें तेंचें वावर देगीक दवरून हांगासर येवन तुजें उतर आयकून जिवे जोडोवंक तुज्या पांय तळा येवन आसात बापा तांचेर तुजी दिश्ट घाल तांचे तुजे आशिर्वाद तूं घाल बापा तांचे काळजाचे अत्रेग हर एक तूं जाणय कितें तांकां गरज आसा हर एक तूं तांकां तीर्सी आनी सडन सड तुज्या आत्म्यान तूं तांकां भर सडन सड तुजें उतर दिवन आनी कितें तांकां धैर्यादीक कर आनी बळादीक कर बापा आनी तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी हांगासले सर भाव भयणीचे तूं पाठय बापा आनी हे उतर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन हांवें परगट करूंक कितें देव चितां सांगता तें मात्र हांवें परगट करूंक व्यर्थ उतरांनी बगर मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फाव कर आयकतल्यांनी तांच्या कुशेंनी बगर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तें उतर आयकूंक घेवंक तांच्या काळजान मनान कुडीन आत्म्यान तें जिरोवंक घेवंक आनी त्या प्रमाणे तेंचे जिणी बंद हाडूंक तूं तांकांय तूं फाव कर बापा हे सर मागण्या बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफार आमेन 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 कशी आसात भाव भयणीनो खरेंच जालें देखून बरी आसात गी आसतना मास मसले खावेत फंक्शनां करीत दबाजो करीत भोंवडी करीत त्या देखून बरी गी न्ही आमी सदांच बरी वय मू कित्याक आमचो देव बरो आनी देव आमचो बदलना देखून आमी बदलना आमचे थंय बदलावची सावळी लेगून आसूंक नजो कित्याक देव आमचो बरो देखून आमी सर बरी वय मू आनी आमी चड चड भागी जावन आसा कित्याक पळया कालचे सँट्रो बाजारान सांगले कालच्या दिसा सगळ्या संवसारार देवाक महिमा दिवंक ना इगर्ज्यो बंद हालेलुया सांगूंक ना आनी देवाक स्तुती करूंक ना इगर्ज्यो बंद केल्या लागता आनी देवाक लिपोवन दवरला पूण हांगासर देवाक आमी लिपोवन दवरला गी बदल्या चड चड आमी स्तुती केले वय मू आनी आज आमी चड चड आमी महिमा दिवनूच आसा आनी सगळे वर्सभर आमी दिवनूच आसा देखूनच पळया सैतान कितलें काम करता पळया देवाक महिमा दिनाजो थंय स्तुती करिनाजो ताका आराधना करिनाजो म्हणून एक दीस म्हणून बंद करया म्हणून ताणें चिंतलें पूण हांगासर बंद करून जालें गी पळय देव कितलो व्हरतो पळया आनी केन्ना आमी देवाक आमी स्तुती करूंक आमी खुशी व्हरता पळया देवच आमकां वाट उक्ती करता प्रेज द लॉर्ड एक व्हिडिओ हांवें आयकल्ले कितें गे म्हळ्यार एक फुटबॉल स्टेडियम जायतो लोक थंयसर जमो जाला ते रग्बी कितें गे खेळूंक लोक एकठांय जालात 2 टिमाचे आसात आनी तांचे खेळ सुरू जावचे पयले तो एकलो भक्तीवन मनीस देव बिरेंतीचो मनीस तो मायकार येवन सांगता आमी आतां मॅच सुरू करचे पयले एक ल्हानशें एक मागणें करया म्हूण सांगता की आनी लोक सगळे उबे रावतात आनी तो मागणें सुरू करता खंयचे मागणें म्हळ्यार आमचे बाप्पा सर्गींच्या ते मागणें सगळ्यांक कळटा तशेंच तो मागणें सुरू करता भायल्या गांवांत जाल्ले त्या भितर एकलो मनीस आसता ताका हे मागणें नाका देवाची भिरांत ना आनी ताका कितें राग आसता ह्या मनशाचेर मागणें करूंक ताका तो कबूल जायना हांगा मागणें सुरू करतात आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पळयत जा म्हूण मागणें सुरू करतना तो भितर वचून काले करता हे मायकाचे ते प्लग आसता न्ही भितर वचून अशें रागन वोण सोडता मायक साफ करता आतां कशें मागणें करता पळया गे म्हणून घेवन मायक ऑफ जाले ताका आयकता समजता ओ आतां मायक ऑफ जाले आतां काय कितें करचें इतले लोक आसा लाखांनी लोक आसात ताका लो ताळा ताळो आयकता तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी जशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं अशेंच आमचे बाबा मागणें तें मुंदरोन वेल्लें ताका लो आयकता कित्याक म्हळ्यार सकट लोक आपले हात जोडून दोळे धांपून घेवन ते मागणें मुंदरोन व्हरूनच आसा हेच्या मायकाची आवाज बंद जाल्यार लोक ते मागणें करूनच आसा आनी सगळे मागणें जाल्या उपरांत सकाळी आमेन म्हणटात ताळयो पेटतात मागीर मॅच सुरू जाता देखूनच देवाक आमी महिमा दिवंक आमकां खुशी आसा जाल्यार देव कशें ना कशें वाट उक्ती करताच वय मू आनी तशेंच पळया हांगासर जायते वर्सां जावन आमी मागणेक येवनच आसात हर एक हप्त्याक म्हणल्यार बरी येवन आसात पूण थोड्यांक एक संवय आसता वर्साक एक फावटी मागणे रेतीरेक वेचचें म्हणून थोडे लोक करनासत वर्साक एक फावटी रेती जाला पुरो हर एक हप्त्याक म्हूण करिनात आनी पाद्रा पोरणे शिकोवण्यान सांगलें तुमकां उडास आसा जाल्यार
कितें करतात थोडे लोक एक कोळसो घेवन वतात, कोळशांत उदक भरनारतात, म्हळ्यार अप्रूप खंय रेतीर वचून घेवन कोळशांत ती कितें कुरपा गी, मोग गी, देवाची सकत गी, या देवाची ती काकुळत गी कोळशांत भरनारतात. आनी सगळे वर्सभर ते कोळसो कोळशांत असले उदकच पिवन रावतात वयमू. कित्याक म्हळ्यार वर्साक एक पिडी रेतीर करतल्यांची गत थोडे पिडी अशीच जाता. सुरू गेल्ल्या टायमार कितें आसता, भारी उर्बा आसता, मोग आसता, सदां मागणें, सदां बायबल, एक भक्तीवंतपणी जीन जियेचें म्हणजे भारी उर्बा आसता. तुमी पळयला जावं की पुरो. मागीर दीस वेता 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 ते कशें ते कोळसो खाली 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 जाले तशें तांची उर्बा एक काबार जाली, तांचो आत्मोय शेळयलो, मागण्याची उर्बा बी गेली, रूस गेले, आरेकी गेले. मागीर परतुनी ड्राय जातात, परतुनी सुके जातात. मागीर आनीक वर्सां परतून रेतीर वचून परतून चार्ज जायची. तशें आमकां हांगासर तशें जावंक आसा गी ना. हर एक हप्ते आमी येवन कशें म्हळ्यार किर्तनाच्या पयल्या बुकांत पयल्या अवसरांत आमी आयकता रूख न्हंयचे देगेर लायलेल्या रुखां बरें म्हूण सांगता वयमू. कित्याक हर एक दीस ते फळ दिता. कित्याक म्हळ्यार जर लागीत आसा. हांगासर भरलेले कोळसो आमी घेवन येनात, या कोळसो घेवन येनात, बदलाक जिविताची जर तांकां वाडनच आसात आनी त्या जिविताच्या जरींत आमी पिवन पिवन सदां सुरसुडीत जालात, उर्बे जालात. आनी आमकां महिमा दिवंक की तो दीस हो दीस म्हूण कितेंच ना. हर एक दीस हांगासर मात्र म्हण न्हय, घरा गेल्या उपरांत आमी महिमा दिनात गी, घरा गेल्या उपरांत स्तुती करिनात गी. सदां म्हणल्यार बरें वयमू. आजकाल आमच्या मागण्याचे वेळ सड लागी उणें जाला. आतां आपल्या ग्रोथ रिट्रीट सुरू जाला आनी मुखार इतलेच वस्त रिट्रीट जाला आनी मुखार ग्रोथ रिट्रीट सुरू जाला आनी मुखार आनी कितें कितें सुरू जावंक आसा. आनी की म्हळ्यार मागण्याची वेळ आनी की सडेचे म्हणल्या खातीर. आनी देवाक कळीत आसा ओ लोक हांकां देवाची तर आनी की सड गरज आसा म्हण घेवन. कित्याक म्हळ्यार सरकार पळया देवाची उतर आसा गी, सरकार देवाची उतर प्रगट जाता गी. हांगासर कित्याक प्रगट जाता, कित्याक प्रगट जाता म्हळ्यार देवाक कळीत आसा ओ लोकांक आनी की देवाची तरेची गरज आसा, आनी कितें नितळ जावंक आसा, आनी कितें पवित्र जावंक आसा. जर तर आमी पवित्र जाल्ले जाल्यार देवस पाद्राबा सांगतलो ते पुरो देवाचे दिल्ले आनी केवळ स्तुती करूनच रावया म्हण सांगते आसलो वयमू. खंय ना खंय गरज आसा देखूनच पाद्राबा सांगले चड गरजेचे देवाचे उतर म्हण घेवन. तेका तेच देवाचे उतर आयकूंक आमी मुखार सरया. आनी कालचे सय पाद्राबान ते उतर सांगले, आयचे सय सांगले खंयचे ते ऊ ऊ ऊ म्हण घेवन वयमू. तुमकां खूब घालल्या बरें आयकलें की ऊ आयकला हय. म्हाका एक कडेन कू म्हणल्यार बरें आयकलें, म्हळ्यार साबार पटी ते कू आयकला. कित्याक म्हळ्यार कू म्हळ्यार कळयताय तुमकां काले सडावत न्हंयचे देगेर आसल्यांगे कळीत जाता कितें गी म्हण घेवन. न्हंयचे देगेर कोणाचें घर आहा पळय, घर तांकां खंय वचत जाल्यार न्हंय उतरूनच वचाची. न्हंय उतरून वचत जाल्यार दोणीची गरज आसा वयमू. आतां पळय ब्रिजा कडेन जाला सुमार कडेन आनी पुरा. पयले दोणीर उतरून वचत जाल्यार दोणी उतरून वचचे पयले कू घालायची की नाका ते दोणीचे कापोवंक. आमकां ते दोन कडेन न्हंय मेळटले, केदनाय पळय न्हंय उतरून वचची. आनी केदनाय ते न्हंयचे देगेर गेल्यार आपले तो दोणी सो पलतडीत आसचे. आनी आमी पलतडी गेल्यार ह्यो आलतडी आसचे. त्यावेळार आमी कुय घालून ताका कापयचे आसले. कुय गेल्यार कुयच पाटी येतले, तूं दोणी येनातलो ते न्हंय देगेर परत इको जाता न्ही गी. आमी कू म्हळ्यार ते कुवच पाटी येतले पूण दोन येनातले. देखून आतां कू घालची गरज ना, आतां ऊ म्हणचे गरज वयमू. कितें ते उदक, उजवाड, उस्वास आनी उतर वयमू. आमकां हे पयलेचे 3 जाय जाल्यार उतराचे चड आनी चड गरज आसा वयमू. आतां आमी घर बांदून 2 वर्सां जालीं. ते घरा सभा जाणां येवन गेले हांगा दमासकट्टे आनी सभा जाणांनी येयला तशें सांगचें आसा आमकां तुमच्या घरांत भारी उजवाड आसा. निजा की पुरा कुडांत ती बरें एक उजवाड आसा, वेंटिलेशन बरें आसा, बरें उजवाड आसा. आनी आतां बांयचें उदकी बरें आसा, मस्त धाराळ उदक आसा म्हूण सांगतात. उदकी आसा आनी उजवाडी आसा. कित्याक आमी उतर आमी घट्ट धरला. काल म्हाका कळ्ळें जालें वय कित्याक आमकां उजवाडी आसा, उदकी आसा, कित्याक आमी उतर आमी घट्ट धरला. आनी कितें म्हणलें उस्वास. उस्वास म्हळ्यार उस्वास असलेच पुरो येतात आमचे लेवटान, उस्वास नासले कोणी येनात. म्हळ्यार उस्वास नासले म्हळ्यार समजता न्ही गी. नाडी नाड हे पुरा काही ना. कित्याक आमी सदांच जेजूच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण आमी मागता आमच्या घराच्या भोंवतणी लेवटाच्या भोंवतणी. देखून काही उस्वास नासले ना, पुरो उस्वास असलेच येतात. देखूनच उतर आमी घट्ट धरीचे आनी चड उतर आमी जिवीत आमी जोडीची, तेन्ना आमची जिवीती सुफळ जाता. जेजू जिवंत जाला गी, खंडीत जाला मू. कोण म्हणजे दुबाव आसा गी, दुबाव आसता ते एक इस्रायला वचून येया. इस्रायला गेल्यार तुमकां कळीत जाता. थंय वचून पळया जायते फोंड आसा, प्रवाद्यांचे फोंड आसा, रायांचे बी फोंड आसा. आनी ते फोंड उस्तुनी पळयल्यार हाडाय मेळटात, कुसली हाडां. पूण एक फोंड आसा खाली आसा वयमू. आज आमी आयकता रितो फोंड म्हूण घेवन. एक फोंड मात्र खालीच आसा, थंयसर जेजू ना. ते फोंड जेजूचो जावन आसलो 3 दीस तो जेजू थंयसर आसलो पूण तो थंयचो उठला वयमू.
आनी उठून खंय गेला. काल आमी आयकले तो सर्गार आसा, बापाच्या उजव्या कशें बसून आसा आनी देव आपल्या दुस्मनाक पांयाचे मणे कशें काडटलो म्हणून तो राखून आसा म्हणून. वय मू आमी खंय आसा, आमी संवसारांत आसा. वय मू प्रत्यार आसा. सदां काल हांगाच आमी उरतले हांव गी, एक दीस वचूंक आसा गी ना. तशेंच जेजू बी सरकारात उरतलो गी, एक दीस येवंक आसा गी ना. वय येवंक आसा. वय मू ते म्हणटा आमी जेजूचे दुसरे येणे म्हणून आमी सांगता. वय मू जेजू परत्यान येवंक आसा आनी हांगा आसले आमकां आपोवन व्हरूंक आसा. आनी परत्यान येतना जेजू परत्यान बाळोक जावन आवयच्या गर्भान जल्मून मागीर कुर्सार मरून रगत व्हरून परतून फोंडाक वचूंक आसा गी ना. हे सकट पुरा घडला. पाद्राबान काल सांगले जेजून सोडयता म्हूण सांगले पूण सोडयला. वय मू आनी सोडयना तो सोडयला. सुटका दिता म्हूण सांगले, सुटका दिला. ताणें जैत दिता म्हूण बसयला पूर्ण जाला. जैत दिला, सुटका दिला. तो परत्यान तो येवचो ना. कालचे दिसा आमी बरें स्पश्ट आयकले. परत्यान तो बलिदान भेटोवंक येवचो ना. परत्यान तो पातकाचे बोक्षणे दिवंक येवचो ना. येदलोच तो येयला आनी आमी ती कितें म्हणटा तो सुटका जोडलेली परजा. वय मू आतां दुसरें येणें जेजूचें जावंक आसा आनी परत्यान तो संवसाराक येवंक आसा. कोणा खातीर येवंक आसा ते आमी आयकुया. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 9 आनी वळ 28 कितें सांगता. हिब्रूस चॅप्टर 9 वर्स 28 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्हय. बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक थाराण दिवच्याक. पण ताच्या येण्याक कोण अत्रेगान राखून आसात तांकां तारण दिवच्याक म्हणून. तो परत्यान तो पातकांचो नाश करूंक या, पातकां व्हरूंक तो येना. कोण ताच्या येण्याक अत्रेगान राखून आसा तांकां पुरा सारकें एका अत्रेगान कोण राखून आसात. साकटांक तो व्हरूंक येनात. कित्याक म्हळ्यार ताच्या येण्याक जायते लोक राखून आसात. आतां तुमी चिंता नाकात आमी मात्र म्हूण घेवन ना, आमी मात्र न्ही. थोडे अनभवती लोक राखून आसात. ओ हेणें सांगलां न्ही की जेजू येता परत येता, सांगला न्ही गी बसयला न्ही गी, जायते कडेन बरयला न्ही गी जिजस सेकेंड कमींग खंय आसा म्हणून घेवन सबर अनभवती थोडे नास्तिकी राखून आसात. मात्र न्ही थोडे अशे लोक आसात दिवे नासतना तेल नासतना राखून आसले. ते 5 बूद नातले धेडया बरी, तयार नातले साकर बरी. वय अशे बी थोडे लोक आसात क्रिस्तांव लोक मध्ये, या भावार्थी लोकां मध्ये तयार नात पूण राखून आसात. जायते प्रिचींग जाते आसा जिसस सेकेंड कमींग वस्तू परा रेवलेशन ते हे जायते जावन आसा पूण तयार आसात गी. जायते लोक राखून आसा पूण जे पवित्र पुस्तक सांगता तो कोणाक आपोवन व्हरूंक तो येते आसा. परतेन आमी आयकुया. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्हय. बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक थाराण दिवच्याक. ताच्या येण्याचे अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. अत्रेगान कोण ते अत्रेगान राखून रावलेले. तुम्ही विश्वासी साखराचे ओपर तुम्ही आयकला. वय मू कोण तो विश्वासी साखर कोण जे सांगता केन्ना तो धनी पाटी येत म्हण घेवन राखून आसा तो साखर भागीच सही म्हण सांगला. तो राती येता गी, मोद्यान येता गी, फांत्यार येता गी, दनपार येता गी कळीत ना पूण येयल्ल्या तक्षण बागेल उक्ते कर येस सर म्हण प्रेजेंट करायची, अटेंडन्स घालायची, हांव तयार आसा म्हण घेवन कितें सेवा जायची. त्या प्रमाणे राखून आसलो तो विश्वासी साखर तो भागीच सही म्हण सांगले. आनी ते 5 धडयांचे ओपा तुम्ही आयकला. दिवे घेवन आनी कितें तेल घेवन केन्ना तयार आसले. वरेत केन्ना येता म्हण आनी वरेत येयलो मोद्या रातीर. हे 5 बूद नातले रे तांचे लेगीत दिवे पालोवंक सुरू जाले पूण हांचे दिवे पालोवंक ना कित्याक ते तयार आसले. अत्रेगान राखून आसलेले. ह्यो अत्रे आमचे थंय आसा गी म्हण घेवन हे आमकां हे मागणे सदांचे जावन गेला गी. शुक्रार सांजो रांगेक येवंक आसा, एटेंडन्स घालूंक आसा अशें जावन गेला गी. तो अत्रेग आसा गी, तो उर्ब आसा गी जे मेळ्ळा जे म्हण घेवन ती एक काय कितें म्हणटात आशा आमचे थंय आसा गी. दावीद रायक आसले बरी. दावीद रायक पळय कशें तो देवाक अत्रेगता पळया. ताका सूख आसले आनी कितें जायते दुडू आसले, भांगार आसले, रुपे आसले, बायले आसले पूण ताचे अत्रेग केवळ देवाचे मात्र आसले. कशें तो देवाक अत्रेगता पळया. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 63 आनी वळ 1 साम चॅप्टर 63 वर्स 1 आमी आयकुया. तातूंत पयले हेडिंग आमी आयकुया. देवाचो अत्रेग. देवाचो अत्रेग. त्या रायक देवाचो अत्रेग आसले. कोणाकी मेळचे, कोणाकी खंय वेचे, कितें खावचे, कितें नेशनाक अत्रेग ना. देवाचो ताका अत्रेग आसले.
पयली वळ कितें सांगता? देवा म्हज्या देवा, तुका हांव सोदून आसा, तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो थान येता, तुका म्हजो आत्मो तान येता. सुके करडे उदाक नाटलेले धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. पळय, म्हजी कूड जाला सुके करडे उदक नातली भूंय बरी जाला, पूण असले एक कुडींत तुका हांव अत्रेकता, तुका हांव तान येता, तुका हांव लाल येता. पात्रांव कितले बरें ते कांतार घडला न्ही गी. हांव आशेता रावूंक सोमिया तुज्या गोपान, हांव लालेता पळोवंक धनिया म्हज्या दोळ्या. ये सोम्या ये रावूंक तूं ये, बेडार कर म्हज्या काळजा. ये सोम्या ये रावूंक तूं ये, बेडार कर म्हज्या काळजा. रावता सोम्या तुज्या सावळेन, आयकूंक तुजी उतरां. राखता सोम्या तुज्या येण्या, ये तूं म्हज्या घरा. पळय दावीद कशें तो अत्रे घेवन राखून आसतलो देवाक मेळचे खातीर, ताका सोदचे खातीर. कितले गी झुजा ताणें झुजिल्ले, जायते ताणें वैरींक ताणें नास केल्ले. तो ते वैभव कितें, ती ग्रेसकाय कितें, कितले झूज हांव झुजला, कितले वैरींक हांवें सलविला, म्हजो राष्ट्र केदो व्हडलो जाला, ते ताका अत्रेक नातले. देवाक तो मेळोंक इस्ता अत्रेक आमचें तें आसा गी. ती तान आनी भूक देवाक मेळचे, ते उतर आयकूनचे, ताका जाणा जावचे आनी कितें ताका लागीं जावचे, हे अत्रेक आसा गी. आनी अशें अत्रेगान कोण राखून आसा पळय, तांकां मेळूंक येता म्हणटा देवाचे उतर. कोण अत्रेगान ताजे वाट पळोवन आसात तांकां सोमी व्हरूंक येता. कित्याक म्हळ्यार आमी जावंक पुरो भावार्थी जाला, पूण अत्रेग उणें जाला आसूंक पुरो, ती लालेवणी उणें जाला आसूंक पुरो, ते भूक आनी तान कितें नास जाला आसूंक की पुरो संवसाराचे राटावळेंत. पूण देवाचे सांगता तो अत्रेगान राखून रावतल्यांक म्हण घेवन. आज पळया, आतां 3 दीस जावन जायते लोक पयस्तानपणां येयलात. वय रजा कांड म्हणला बरी, संवसाराचें काम देखेन दवरून घेवन येयला बरी. जायते पयस्तान पैण करून येयल्ले लोक आसात वय ते 3 दिसां खातीर म्हणून येयल्ले. पण पैणा विशयान ती देवाची तर आमकां सांगता वय उदेंतेचे ते ग्राह्य जेजूक मेळोंक खंय उदेंत दिता ताणें सहल न्हयली, जायते पयस्तान ताणें येयल्ली. आनी ते शेबाची राणी पळय सलमावरायेची ती जाणवी आयकुचे खातीर अर्दो संवसार ती भोंवून येयली म्हूण सांगता. त्या मेकचेर आमी आयकुया लुकाचो बूक अवसर 11 आनी 30 आनी 1 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 11 वर्स 31 कितें सांगता आमी एक घडी आयकुया. लूक चॅप्टर 11 वर्स 31 कशें पळय हे दक्षिणचे राणी सलमावरायचे ते जाणवय आयकुचे खातीर ते पळोवचे खातीर कितले पयस्तान ती येयल्ली म्हणून जेजू सांगता पळया. जडतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतती सवय उबे रावतली आनी हे संतती गुन्यांवकार करतली. कित्याक ते गुन्यांवकार करतली मुखार आयकुया. कित्याक सलमावची जणवायची उतरां आयकूंक अर्दो संवसार पैण करन ती आयिल्ली. पळय सलमावराय तुका देवगी मनीस मामूली एक मनीस वय ताका राय केला जाल्यार देवान ताका राय केला. रायचो पूत तो, दाविदाचो पूत तो. ताका कोणा जाणवाय दिल्ली? जाणवायचो दातरच तांचे मोदे घात आसा जेजू. ताका जाणवाय दिल्लो देवच मनीस जावन तांचे मोदे घात आसात. पूण ताका जाणा जायची, ताका वळखायची, ताका आयकायची म्हणल्यार ती तान बूक कांयच ना. बदलाक ती ताका जेजू सांगता शेबाची राणी ती अनुभवार्थी जुदेवा मदली न्हयती अर्दो संवसार ती भोंवून येयल्ली. सलमावरायची जाणवाय जाणा जावचे खातीर आयकुचे खातीर आनी ताका जाणवाय दिल्लो तुमचे मोदे घात आसा. पूण तुमचे थंय ती उर्बा तुमचे थंय ती कितें म्हणटा अत्रेक म्हण ना म्हण घेवन. आतां पळय हांगासर जाला रे पळय पुनरोर गांवांत हांगासर लागीं आतां किन्नेगोळी दामास कडेन गेल्यार कितले क्रिस्तांवांचो लोक सक्काळ येतात गे हांगासर. पळय एक दीस सांगता देवाचे उतर ती पयसान येतले तुमकां गुन्यांव करतली. जेजूक मेळून कितले पयसान येयलात, कितले वावर आसला ते परत सोण येयलात. आमी पळया आरामार म्हणल्यार बरें जाय गी ना थोड्या जाणां आसा जाय गी नाका गे म्हणल्यार बरें येतात. आमी असले गुन्यांवक आमी पाहत जातले जर तर आमी अशें करतले. आनी कित्याक ती सोदून घेवन येयली सलमावरायक? ताचे जाणवे जोडचे खातीर वय आनी जाणवे विशयी देव कितले बरें सांगता. जाणवे ना तो मागो म्हूण सांगता. आनी देवाक आसा पळय जाणवे दिवंक उपगणे म्हणचेच ना खंय. कितले जाणां कितले फुडें जाल्यार दिता, कितले जाय तितले तो दिता. तुमकां जाणवे ना तो मागो म्हणटा.
जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5 कितें सांगता, जाकोबसचे पत्र सॉरी 1 आनी वळ 5 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण तुमचे मोदें कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागू. कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार देवा लागीं मागू म्हूण सांगता. देव केन्नाय जाणवाय दिवं इन्कार करिना. आनी हांगा तुमी आयकून आसा जाल्यार जाणवायची उतरांच तुमी आयकून आसा वय मू जाणवायन भरलेली उतरांच तुमी आयकून आसा. आनी जाणवाय आतां पळय आतां पाद्रा पयलो गेलो जाणवाय विसरले, पाद्रा जाणवाय दिले, एंड्रू ब्रदर गेलो, एंड्रू ब्रदराकी जाणवाय दिले, मागीर विक्रम ब्रदर गेलो, विजय ब्रदर गेलो, मागीर निमणो हांव गेलो. म्हाका कितले जाणवाय वांचचे म्हणजे देवा केले पुरा सण जाता गी. म्हज्या उपरांत आनी कोण येयला रे तांकां तो जाणवाय दिता की ना. पूण आमी ते सोदूंक जायची, इसरूंक जायची, आमी ते त्या पासून आमी मागूंक जायची. मात्र न्ही जाणवाय तांकां सोदून आसा म्हूण सांगता देवाचें उतर. आमी जाणवायक सोदचें न्ही, कोण म्हाका सोदून आसा म्हूण घेवन जाणवायत आमकां सोदून आसा म्हणटा. म्हणया बूक अवसर 8 आनी वळ 1 ते 2 कितें सांगता. प्रोवर्ब चॅप्टर 8 वर्स 1 to 2 कितें सांगता आमी आयकुया. जाणवाय आपयता न्हय, जाणवाय आपयता न्हय, समजणी उलो मारता न्हय, समजणी उलो मारता न्हय, रस्त्या देगेच्या दोंगरा शिकारांचेर वाटो एकामेका मेळटात ते सुवातेर ती रावता. पळय 4 रस्तो खंयसर कुर्साता थंयसर रावून जाणवाय तापयता हे लोकांक, येया म्हणजे सारशी येया, जाणवाय जोडा, म्हाका आयका, म्हाका जाणा जाया म्हूण घेवन जाणवाय आमकां आपोवन आसा म्हूण सांगता. आनी आमी ते जाणवाय जोडूंक घाळाय केल्यार, ह्या जाणवाय तिरस्कार केल्यार, आयकल्ले जाणवाय आमी इन्कार केल्यार हे फोट तशें अशें म्हूण घेवन त्या वेळार ती दक्षिणचे राणी सांगतले पळय हांव सालमोनची ते जाणवाय जोडचे घेता तितले पयसता नांव येयल्ली, पूण तुमकां त्या सर्ग आनी संवसाराच्या धनयाची जाणवाय जोडूंक जाणवायच्या दातर म्हणल्या त्या जाणवाय ताणें जोडूंक तुमी अशें शेळयलात म्हणून ती गुन्यांव करतले म्हणून सांगता. पूण एका काळार पळया आतां आमी इतले जाणवाय जोडला, एका काळार म्हाका कांय जाणवाय नासले, म्हाका जाणवाय नासले, म्हाका कांय समजूंक की समजनासले. उडासाची सकत भारी उणी म्हाका ल्हान आसतना कांय म्हाका उडासत उरचें न्हय आसलें. आनी कितें कोणाक जाल्यार सांगलें म्हाका बेगीच ते समजनासलें. इसकारांत म्हाका भारी कश्ट जाताले ल्हान आसतना. म्हाका एक घडीत उडास आसा, हांव फर्स्ट स्टँडर्डांत आसलो, 1ನೇ तरगतींत आसलो फर्स्ट स्टँडर्डांत. एक दीस थंय कितें जालें गे म्हळ्यार थंय थोडे नर्सांनी येयल्ले मेडिकल चॅकअप करूंक आनी प्रास्तानी गे वर्साक एक फावटी मेडिकल चॅकअप करूंक नर्स येयल्ली. ती येयल्ली कोणाक म्हळ्यार 4th स्टँडर्डाक ते मेडिकल चॅकअप करचे खातीर. हांव म्हणलो फर्स्ट स्टँडर्ड, ती 4th स्टँडर्ड. तांकां ती मेडिकल चॅकअप करून घेवन तांचे कितें तपासणी पुरा करनासतना आमकां मागीर मदें ब्रेक दिल्या टायमार आमकां येयल्लें आसता न्ही एक्सायटमेंट कोण येयलात कितें जाता त्या म्हणून घेवन ब्रेक म्हणल्या टायमार आमी सक्कड उबे रावन घेवन हांगा पळय ते आसले म्हळ्यार हांगा फर्स्ट स्टँडर्ड आसलें तेजे कुशीन लागूनच 4th स्टँडर्ड आसलें आमकां लागींच आसलें. देखूनच हांव थंय उबे रावन घेवन काले चलते बा हे कोण बा काले काडटात म्हणून घेवन हांव पळोवन नासलो. मागीर बेल जालें सक्कडी भितर गेले पूण हांव भितर वचना म्हाका तें आयकूंक येना. आनी ते सांगतात न्ही की वेग्गी गेलां कांय मर्याद ना, लेट करून येयलां किल्लें मान चड न्ही गी आमकां ल्हानपण तशें जातालें. सक्कडी गेले म्हाका आयकूंक ना, हांव भायर उबो रावन पळय ते आसलो. त्या जाल्यार एक सिस्टर आयली, ती नर्स आयली, येवन घेवन म्हजें नांव विचारलें. मागीर म्हजे कडेन विचारलें तुका कितें म्हणली समस्या आसा गी, हेल्थाचे कसले प्रॉब्लम आसा गी विचारलें. हांवें सांगलें वय म्हाका प्रॉब्लम आसा म्हणलें. मागीर कितें प्रॉब्लम आसा गी विचारलें. म्हाका मेदोळून तिल्ले प्रॉब्लम आसा म्हणलें. ताका असं वय गी ती येयलें भियाली एक फावटी मेदोळून प्रॉब्लम आसा गी कितें जालें काय जालें की विचारलें. मागीर आमच्या इस्कॉलाच्या त्या टिचरीक दाखोवन घेवन सांगलें ती कितें समज कितें शिकयता आपल्याक कांय समजना म्हणलें. ल्हान आसतना जाल्लें ती कितें समजता पळय सांगता पळय म्हाका कांय समजना. ते सांगलें आई पुरो समजता क व्याकरणां कांय समजना म्हाका उडासी उरना म्हूण सांगलें. ती मागीर हांसली तिका कळलें यो आनी ल्हान भुरगो म्हळ्यार हांव पळोवंक हायट आसलो. तिणें चिंतलें यो 4th स्टँडर्ड दिसता म्हणून ती म्हजे कडेन उलोवंक येयल्ली. तिका कोता 1st स्टँडर्ड म्हणून तिणें सांगलें आतां क्लासीक वचपुता मागीर 4th स्टँडर्डाक येतना पुरा समजता आतां भितर वच म्हूण सांगलें. तशें म्हाका कांय समजनासलें ल्हान आसतना इस्कॉलाचें जावन दी कोणा उलयलें जावन दी कन्नडा भास शिकोवंक सुमार वर्सां लागलें म्हाका. कोंकणी भास म्हणून उलयतालो हांव कन्नडा भास शिकोवंक सुमार वर्सां गेलीं म्हाका. कोणाक जाल्यार सांगलें समजनासलें उडासाचें सकत त्यो बिलकूल म्हाका नासलें कांयच म्हाका नासलें. पापा म्हाका केन्नाय जळकाचें आसलें उडासाचे सक्ते विशयांत. आनी ताणें म्हाका एक ट्रिक बी सांगलें काले गोत्ता कितें म्हणून एक काम सांगल्यार बॉसांत एक 3 फातां दवरूंक घे म्हणचे आहलें. तुमी केलां गे तशें बॉसान 3 फातां दवरूंक घे म्हूण सांगचें आहलें. कित्याक म्हळ्यार तूं खेळटाना तशें उठतना बसतना खंय म्हणजे अशें फातर आदलाता न्ही गी त्या तुका उडास येता ओ पापान लेगी काम सांगलां हांवें करेज म्हणून उडास येता न्ही गी देखून एक 2-3 फातरां घालून घे म्हणून घेवन पापा सांगचें आहलें. हांव फातर दवरूंक घेवन वेतालो. मागीर इस्कारा गेला पुरो आमच्या खेळांत पुरो मग्न जातना मागीर अशें खंय म्हणल्यार खंय हात आदलो न्हय हांगा एक आहलें फातर म्हणून म्हाका मेळ्ळा रे हे कोणा बा फातर काडून दवरिल्लें म्हणून काडून उडोवचें आसलें. ते बी म्हाका उडास नासलें फातर कित्याक दवरला गी म्हणून तितलें म्हाका उडासाचे सकत तितले कुणे आसले.
काही समजनातले काही अर्थ जायनातले पण पळया केन्ना हांवें जाणवाय मागूंक सुरू केलें हे उतरा प्रमाणे तो दिता जाणवाय कितले मागला रे कितले बडे मागला रे तो हर एक लांग म्हणल्यार बरी उपगन आसतना दिता म्हणल्यार उतार म्हाका समजलें आनी जाणवाय पासून हांव मागतलो म्हाका जाणवाय दी म्हाका जाणवाय दी म्हाका जाणवाय दी उडसाची सकत दी म्हणून घेवन तेन्ना म्हाका ही जाणवायची सकत म्हाका मेळ्ळी उडसाची सकत म्हाका मेळ्ळी आतां पुरा समजता मात्र समजूंक सांगता की ना हांव त्याच प्रमाणे जाणवाय ना तो मागो म्हूण सांगता कितले जाणवाय जाय तो उपगन आसतना दिता म्हूण सांगता आनी हे पुरा उडसाची सकत हाडोवचे कोणानी जाय की पवित्र आत्म्यान वयमू आमी आयकता जो वांजेल अवसर 14 आनी वळ 20 आनी 6 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 कितें सांगता पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो पळय हांवें तुमकां सांगलां हर एक तुमकां उगडासाक हाडटलो पयले विनवणेच्या मागण्या घेताले तशेंच सगळो दीस आमी विनवणेंत आसतले हांव देखूनच आमी कितें करचें आर्ग घेताले ह्या मागण्या करता लांब लांबच मागणे करचे आसले आमी सांगतानी विनवणेचे मागणे थोडे भाव भयणी आसात तांकां आमी लांब लांबच मागणे दिवचे आसले पूण ते मागतना आसा पळय कशें एक एक उतरां येतले कशें ते एक देवाचे भासवणे उडासाक येतले खंयच्या वेळार खंयचे मागणे करेजी खंयचे शिकोवणे टायमार खंयचे मागणे करेजी आतां देवाची जाणा जा देवाक तुज्या म्हणल्यार हांगा शिकोवन चलता आसतना देवाक संबंध जाल्ले तसले एक देवाचे कोटेशनां उडासवची ती भासवणी उडासवची ते भासवणी उडास करून कशें ते एक मागणे येतले मागीर दुसरे दिसा देवसरा विशयान शिकोवन आसतना ते देवसरा धाडोवच्या विशयान ताका ते संवसाराचे अधिपतीक जाणा जावचे विशयान ताका संबंध जाल्ले कोटेशनां म्हाका अंश वीस मीस जातलो एका टायमार आमचे मागणे एक निरंतर म्हणल्यार बरें एक 15-20 मिनटां भितर आमकां थोडे भयणी विचारचे कशें तुमी मागणे करतात की म्हाकाच कळीत नासले एक मागता मागतना एक कोटेशनां येवचे मागता मागता नवी नवी उतरां येवचे कशें आनी कितें मागचें तुमकां कळीत नासल्या वेळार पवित्र आत्मो तुमकां जाणवाय दिता म्हणजे सांगलां वयमू ते जाणवाय पवित्र आत्मो आमचें थंय आसतना कशें आमकां मागायची कशें आमी उलयची कशें ते कोटेशनां आमी एकाक एक लक्ती करेची तसले जाणवाय तो आमकां दिता पूण तुमकां जाणवाय जाय तो मागो म्हूण सांगता देवाचे उतर देखूनच कोणाक जाणवाय ना तो तूं मागो आनी आमी एक वळ आमी आयकुया जो वांजेल अवसर 3 आनी वळ 3 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3 कितें सांगता जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सतच हांव तुका सांगता परत्यान जल्माल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक थांगचें ना परत्यान जल्माल्या खरीच कोणच सर्गींच्या राज्यांत भितर रिक्सो ना म्हण घेवन जेजू सांगता परत्यान जल्मचे म्हळ्यार कितें आतां एक जल्म आमकां सट्टांकी जाला वयमू एक आवयच्या गर्भांत आमी सक्कडी आमी जल्मल्या पूण जेजू सांगता ते जल्म पावना पूण परत्यान तुमी जल्मूंक जायचे म्हूण सांगता आनी परत्यान जल्मल्या खरीत ते सर्गींचे राज्य जोडूंक जायना देखूच पयले पुनर्जल्म आमचे जायचे ताजे उपरांत आमी आमचें पुनर्जीवनपण जातालें पयले पुनर्जल्म मागीर जीवनपण हे पुनर्जल्म जाल्ले शिवाय आमकां जीवनपणांत आमकां भागीदारपण ना आतां आमी जल्माल्या कळ्ळे पयले आमचे जल्म जाला कळ्ळे कोणी बाचाव जातात म्हणणे परत्या जल्माचे म्हूण सांगिची पुनर्जल्म म्हूण सांगतात आतां परत्या जल्मचे म्हळ्यार कितें पुनर्जल्म म्हणल्यार कितें आतां पुनर्जल्म कितें म्हूण समजूंचे पयलें कितें न्हय म्हूण आमी पयलें समजून घेवया कितें पुनर्जल्म म्हणल्यार न्हय आतां पवित्र स्नान घेता या साक्रामेंतां घेता या आमी रितीरेक वता इगर्जेक वता ते सकट पुनर्जल्म गी त्या प्रमाणे आमकां पुनर्जल्म लाभता आसूंक पुरो पूण ते पुनर्जल्म जाला म्हणल्यार संकेत गी न्ही ते पुनर्जल्म म्हूण न्ही पुनर्जल्म आमकां कशें लाभता ते आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 23 कितें सांगता 1 Peter chapter 1 verse 23 कितें सांगता कारण सासणाक जियेतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला पळया सासणाक जियेतल्या आनी सासणाक बाळतल्या त्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला म्हूण सांगता हे पुनर्जल्म देवाच्या उतरां मारिफात आमकां मेळटा मात्र न्ही मुखार कितें सांगता ते जल्म देवा वरवीं आमकां मेळटा म्हूण सांगता पळया हो जल्म विनाशी मनशातावन न्हय बगार अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा हो जल्म आतां मेळटा विनाशी मनशातावन न्हय आतां आमचे आवय बापूय विनाशी वयमू ती अविनाशी न्हय ती एक दीस वेतले आमकां वचोंक आसा पूण त्या विनाशी मनशातावन आमकां एक जल्म मेळ्ळा त्या जल्मा वरी कोणी बचाव जायनात देखूनच जेजू सांगता परत्या जल्म जे म्हळ्यार अविनाशी देवातान तुमकां जल्म जायची ताच्या उतरांतान तुमकां जल्म जायची देखून अनेक वळ आमी आयकुया जो सुवांजेल अवसर 1 आनी वळ 13 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 1 वर्स 13 कितें सांगता ती जल्माली
न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं पगार देवा वरवीं. देवा वरवीं हो जावन आसा पुनर्जल्म. पहिले जल्म कुडीच्या मासा रक्ता प्रमाणे कुडीच्या वडण्या प्रमाणे या कोणी मनशान कुशे वयले देखून आमकां भुरगे जाय म्हूण कुशे वयले देखून आवय बापायन त्या पासून ते जल्म जाल्ले. त्या जल्माक सर्गेंच्या राज्यांत प्रवेश ना म्हूण सांगता, पूण परत्यान तुमी जल्मूंक जायचे म्हूण सांगता. आतां परत्या जल्मूचे म्हळ्यार कितें? आमी आनीक वळ आमी आयकुया. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 5 आनी वळ 17 कितें सांगता. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 कितें सांगता. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. क्रिस्त थंय कोण जियेता ती जावन आसा नवी रचना, तांची जावन आसा पुनर्जल्म. कोण क्रिस्त थंय जियेता, क्रिस्तांव जावन जियेता या भावार्थी जावन जियेता, खंयच्या मेळांत या खंयच्याय पंगडान जियेता, खंयच्या रेतीरेक वचून जियेता. कित्याक म्हळ्यार थोड्या फावटी कितें जाता, रेतीरेक वेतात, मागतात, मागणे करतात, मागणे करता करता करतना तो आड पडलो. हांगा वयतना कोणी एकलो सांगता ताजेर पळयतात म्हजो अभिशेक येयला, ताजेर ताका पळयतात मग लाभला. पुनर्जल्म कितें? जेजो नासतना आमकां पुनर्जल्म लाभूंक कसो लाभना. जेजो नासतना आमकां पळयत रावप आमकां मेळना. आमकां पुनर्जल्म जाय जाल्यार पयले जेजो थानूच आमकां मेळाची. जेजो जावन आसा ते केंद्र बिंदू म्हूण सांगीत. बापास अशें वचून की वाटी जेजूस आनी पळयतात मग जोडून की वाटी जेजूस जावन आसा. जेजो एक कितें म्हणटात, एक मिडिएटर जावन आसा. वय आमी आयकलां न्ही की मध्यस्थ म्हणून घेवन ते केंद्र बिंदू जावन आसा. तुका जेजोचे वळख ना, मागणे करते, पळयतात येयलो म्हणून घेवन तूं पडते, हात पांय हालयते, थोडे कडेन जाता. कितें अन्य भासान उलयतात, खंयची एक भास उलयतात, या आनी कितें अशें कितें की संवसार रितीन दोळ्याक दिसचे प्रमाणे पडचे गी, उठचे गी, कितें गी जावचे गी असले घडये वरी हांव आतां पुनर्जल्म जालो, म्हाका आतां नवें जल्म मेळ्ळें, म्हाका कितें गी करंट शॉक मारला बरी जालें, हांव धरणीर पडलो. एकांचे पुनर्जल्म न्ही. या कोणी एकलो पाश्ट सांगता ये तुजे उदकाचे पळयत जावना न्ही की एक फुडें बुडोवन करता, ते बी पुनर्जल्म न्ही. ते एक संकेत तितलेंच. पूण पुनर्जल्म म्हळ्यार कितें? कोण क्रिस्त थंय तो जियेता, क्रिस्ताच्या एकवटान जियेता. हे सक्कट जायची क्रिस्ता मारिफात मात जायची. पहिले देवातांनी जायना, या पवित्र मारिफाती जायना. पहिले जाता क्रिस्ता मारिफात. जो कोण म्हज्या पुताक मान दिता तांकां देव मान दिता. देखूनच पळय आमी आयकलां जायते पटी जो असो वांजेल तातूंत 1 आनी वळ 3 कितें सांगता, हर एक जेजो मारिफात जाला म्हूण सांगता. पळया जो असो वांजेला अवसर 1 आनी वळ 3 कितें सांगता. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. सर्व वस्तू ताजे मारिफात रचन जाल्यो. ताजे विणे कितेंच ह्या संवसाराक येवना. आनी कितें जावंक आसा पळय पुनर्जल्म, या आमचे झडती जावंक आसा, या आमचे बाचेवी जावंक आसा, हर एक जेजो मारिफातच जावंक आसा म्हणून. आतां आमकां दाखले आमी थोडे आमी आयकतले, थोडे आमकां समजतले जेजोक मेळ्ळांचे जिवीत कशें असलें आनी कशें जालें म्हूण घेवन. जेजोक जायते लोक मेळूंक येतलो वय मू, तशेंच पाटी वेतात गी ना, सक्कडी पाटी वचनात. म्हळ्यार थोडे लोक तशेंच पाटी गेल्यार आसूंक पुरो, पूण जेजोक निजाकी कोण मेळूंक येतले पळय तांचे जिवीत तशेंच उरूंक ना, तांचे जिवीत बदलले वय मू. तशेंच थोडे आमी दाखले आमी आयकुया. पहिले आमी आयकुया लुकासो वांजेल अवसर 19 आनी वळ 1 ते 8 पर्यंत आमी आयकुया. लुकासो वांजेल अवसर 19 आनी वळ 1 ते 8. तो येरिकोन भितर सरन शहरांतल्यान चलोवन वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. पळया जाकेव म्हणलो एकलो सुंकागाराचो मुखेली थंयसर आसलो, दुडवादीक मनीस तो आसलो. आनी सुंकागाराचो मुखेली एक पातकी मनीस. अन्यायन म्हणल्यार बरी तो जीवन आसलो, लोक ताका कांटाळतलो, पयस करतलो. हो जाकेव एक पटी जेजो येता म्हण ताका खबर मेळटा. आनी दुसरे वळ कितें सांगता, तिसरे वळ कितें सांगता, जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो. पळय ताची थंय एक आशा आसली. जेजो कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो म्हणून सांगता. एक आशा ताची थंय आसली, जेजो कोण म्हूण ताका पळयचे मगे. ही आशा आमच्या थंय आसा गी म्हणजे एक सवाल. आमी हांगासर येताना पळय जेजो कोण ताका मेळाची, ताका वळखाची, ताका जाणा जायची, ताणें म्हाका आपटीची, ताणें म्हाका स्पर्श करीची, त्या खातीर तसले एक आशा धरून घेवन हांगासर येयची. आनी जो कोण ती आशा घेवन हांगासर येतात पळय तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा. कोण जेजूक बारीस पळोवंक या ताका आपटूंक जावन दी, या ताची ताणें आयकूंक जावन दी, ताका मेळोवंक आशेन येता पळय खंडीत जावन तांकां जेजू मेळटाच. कित्याक आमचो जेजू तसलो जावन आसा. कोण ताका आशेन येता. देवाची तरी सांगता तुमी पयले देवाक लागीं सरा, तो तुमकां लागीं सरतलो म्हणून सांगला वय मू. ही आशा आमचे थंय आसा गी. त्या वेळार सांगलें न्ही की देवाचो अत्रेक, ही अत्रेक आमचे थंय आसा गी.
जायते बडी थोडे बडी आमकां देवाचे तर या मागणे ये रीती सदांची जावन वतात. ओ शुक्रार नेगी थंय एटेंडन्स केलीची, सांजवार नेगी वसाची हर एक वर्सा येवन गेला. पूण ही आशा आसा की हांगासर येवन घेवन पाद्राक कितें शिकवण दिता, या ब्रदरचे कितले बरें शिकवण जाले, या आराधांक कितले बरें जाले, ओ साक्षी कितले बरें जाले, हे आयकून काही फायदो ना. पूण जेजो आमकां मेळ्ळा की हांगा येयल्लो उपरांत कित्याक लोक जायते लोक येतात वेतात तांची जिणी बदलना. कित्याक पुनर्जन्म तांचे जावंक ना, पुनर्जन्म जायना, तांची जिणी काही बदलना, काही आशिर्वाद ना, काही कुरपा ना, काही बरें पडना. कित्याक तांचे ही आशा म्हणचेच ना. खाली एक इल्लेशे एक संवसार इतले बदलावण आयला. पयले जावंक पुरो त्या जाग्यार वेते आसले, आतां हांगासर येता. या पयले हांगा इगर्जी वेतले, आतां हांगासर येता. हांगा आयकूंक बरें जाता नेगी, आयकून निजा सांगता बरें जाता. कित्याक आत्म्यान भरलेले देण्याने भरलेले जायते हांगा वावर करते भाव भयणी हांगासर आसात. तांची खंयची ती सेवा जावन बऱ्यांतले बरें आसता. वय मू गायन जावन ती काल त्या 5 जाणां भुरग्यांनी कशें गायन केलें वय मू आयकूंक सांगता की बरें जाता, सांगता की बरें जाता. आमी पाटी वयताना हो शिकवण बरी आसली, 3 दीस बरे जाले रेतीर आयकून घेवन भारी संतोश जाले. पूण जेजू तुमकां मेळ्ळा की म्हूण घेवन कित्याक म्हळ्यार असली एक आशा आमी धरून घेवन या असले एक संतोश आमी जोड ह्या जाग्यान आमी पाटी वेता जाल्यार ते केवळ क्षणीक जावन आसा. घरा वचून घेवन इल्लेशें एक उलोवन तशें करना निश्चय भितर ती आशा पुरा गेली. ती कितें म्हणटात तो संतोश गेलो, ते ये गेले पुरा गेले. मागीर परत्यान आनीक हप्त्यान तेजी परत्यान तशी एक संतोश जोडीचे जाल्यार कित्याक म्हळ्यार जेजूक मेळना त्या टायमार आमकां तशेंच जाता. हांगा पळयात जाकेव जेजूक तो मेळोंक भारी साशेतालो म्हणून सांगता का भारी उर्बा आसली. तो पातकी मनीस जावंक पुरो पूण ताका एक जेजूक मेळची एक आशा आसली. पूण ताका एक अस्कत कही आसली. कितें तें आमी मुखार आयकुया. पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. तेजे थंय एक अस्कत कही तो कुडला जावन आसलो, मोठवो जावन आसलो. वय मू आमकां एक अस्कत कही आसा की ना. आतां जावंक पुरो कुडींत आमी बरें आसा पूण आत्म्यांत आमी कशें आसा. जेजूक पळयचे जेजूक मेळाचे हर एक फावटी आमी चिंता आसा पुरो आमी हर एक फावटी तेच न्ही सोदूंक घेवन येतात, जेजूक सोदूंक घेवन येतात. पूण कित्याक जेजू आमकां मेळना. जेजो आमकां भेदभाव करता की पक्षपात करता की चिंते एकलो भाव येयला आज भारी खुशेन जेजूक मेळाची, जेजूक आयकाची, जेजून म्हाका स्पर्श करीची म्हणून जेजो तो एक भाव कोणी एक भाव या भयणी भारी एक खुशेन हांगासर येयला म्हणून चिंत्या. जेजो सांगता की हो ह्या भावाक की हेका मेळोंक म्हाका नाका अशें म्हणटा की ही भयण गी ही किरकिरे म्हाका ताका मेळोंक नाका. हे पुरो मनशां आसा आमकां जावंक पुरो त्या भावा कडेन चड नाका, ह्या भयणी कडेन चड नाका. जेजू तशें न्ही. कोण ताका पळोवंक भारी साशेतात पळया. ही उर्बा ही उमेद घेवन कोण धांवन येता पळय तांकां खंडीत जावन तो तुमकां मेळटलो. कोण ते सोदूंक घेवन येतात पळय ही उर्बा आसूंक जायची. कशें जाके वाक आसले कित्याक म्हळ्यार आतां येरेकन तो भितर सरता आसतना येरेको एक गांव एक शहर वयमू जायतो लोक आसलो. मात्र जेजो खंयच्या एक शहरांतल्यान भायर येतलो पळय जेजूच्या फाटल्यान जायतो लोकांचो हिंड ताच्या फाटल्यान व्यते आसलो. साकटांच्या घरा तो गेलो गी कित्याक म्हळ्यार ते सक्कडी खाली एक जेजू पळोवंक या बेश्टे कितें म्हणजे मेळटा गी म्हणून तसले आशा धरून घेवन येयल्ले आसूं की पुरो तांच्या फायद्या खातीर. पूण हांगासर जाके ताका भारीच पळोवंक आशा येतालो. मात्र न्ही ताचे अस्कत काय तो कुशेन दवरून घेवन रुखात सरता वय मू. तशेंच आमकां कितें अस्कत काय आसा जेजूक आमी केन्ना आमी पळोवंक आशेता या मेळोवंक आशेता जाल्यार तक्षण आमकां आमच्या अंतस्करणांत पळयतात आमकां एक आमचें तें कितें म्हणजे उणेपण आसा जाल्यार कितें म्हणजे आडखळ आसा जाल्यार पयलीं तो आमकां दाखयता. कशें हांगा जाके वाक कळीत जाल्यार आपूण मोठो म्हाका पळोवंक जायना म्हण घेवन तशेंच पळयतात मय आमकां बी कित्याक म्हळ्यार जेजू आमकां मेळोवंक काही पाटी सरना. बदलाक आमी आयकलां न्ही जायते फावटी देव कितें तारण करून सकाळ दितलो अस्कत न्ही कित्याक तुमच्या पातका वरी तुमचे मदें आनी म्हजे मदें वेगळें आसर जाला म्हण घेवन कितें तें आडे आसा कितें तें पाताक आसा तें आमकां पळयतात म्हण तक्षण दाखयता. ह्या कारणा खातीरच जेजू तुका मेळोवंक आसना. ह्या कारणा खातीरच तो तुका लागीं सरना. ह्या कारणा खातीरच तो वय निजाके मेळोवंक केलो पातक्या खातीरच. पूण पातकी जावनच उरून दी म्हण घेवनच गी नितळ करची ताका आशा ना गी नितळ जायची. कित्याक म्हणून मुखार आमी आयकतले जेजूक मेळ्ळें सक्कट तशेंच उरूंक ना पातकी जावनच पाटी वचूंक ना. कशें तांची जिणी बदलता पळया. मुखार आमी आयकुया 7वी वळ कितें म्हणटा 7th हांव हें पळयोन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोंक लागलो. पळय आतां लोक गुणगुणतात. कोणाक गुणगुणतात? जाक्के वेळा गुणगुणतात. तो पातकी तो यो म्हण ताका सोडून सोडला लोकांना. गुणगुणचे कोणाक आतां? जेजूक. टार्गेट जेजू जाला आतां. हो इतलो बरो भाग्यवान मनीस त्या पातक्यागेर वेची घे म्हणून जेजूचें नांव पाड जावन आसा. कोणा निमती नांव पाड जालें आतां? जाक्केवा निमती. आतां जाक्केवाक ते समजता हो लोक सकाळ गुणगुणून आसा कित्याक म्हाका आनी जेजूक जायते फरक आसा की ना.
तो भाग्यवंत हांव पातकी, तो नितळ हांव अशुद्ध, तो बरो हांव खोटो, तो न्याय नितीचो देव हांव एक अन्नाडी मनीस, हांव सोरला लुटला. कशें पळय ताका एक एक कसं पातका उड आसा तागी पळया. जेजूक सांगाता रावल्या वळीत केवळ जेजू ताका मेळ्ळा वरवीं ताका कशें ताका एक एक पातका उड आसा पळया. जेजू ताका कांय शिकोवणी दिवंक ना या ताका पातकी म्हण थारोवंक ना, कांय ना. केन्ना तो जेजूक आनी आपणाक तो कंपेर करून पळयता. केन्नाय जेजूक सोदूंक येतले आपले, केन्ना जेजू कोण आनी हांव कोण म्हणून सोदतात. कोण जेजूक सोदूंक येतात या जेजूक मेळोंक येतात पळया, तो केन्नाय जेजू कोण आनी हांव कोण तांच्या मतीन पयले ते येवंक जायचे आनी तेच येता. बदलाक हांव कोण आनी हो कोण, म्हजी जिणी कितें हाची जिणी कितें, आमी हाचे पयलीं आयकलां न्ही की फारीक जेवणी सुंकागर वय मू हाचे बरें हांव न्ही ताचे बरें हांव न्ही, हे चिंता केन्ना कसं येना. दुसऱ्यांचे पातका आमकां दिसूंकच दिसना. केन्ना आमी निजाकी जेजूक मेळोंक येता. जेजू कोण आनी हांव कोण, जेजू खंय आसा आनी हांव खंय आसा, ताजें जिवीत कितें म्हजें जिवीत कितें पळया. म्हज्या जिणे वरवीं लोक गुणगुण आसा, जेजूचें नांव पाड करना आसा, म्हजे वरवीं जाके वाके कळटा. आतां जेजू पाड म्हणणे म्हजे निमती ताचें नांव पाड जाते आसा. आतां तें नांव बदलूंक तो कितें करता पळया, मुखली वळख आमी आयकुया. पूण जाकेव सकडा उजीर उबे रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां, आनी कोणाक खांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. पळया ताच्या आस्तींतलो एक 90% दिवन सोडले गे ना घडयेन. जेजून ताका सांगले गे दी म्हण घेन एक खिणा भितर ताजी एक जिणी बदलले गे ना. पुनर्जल्म केन्ना एक खिणा भितर एक घडयेन ते पुनर्जल्म जाता. आतां आज रेतीर केला, आतां फाल्यां आज एक दीस पळया, फाल्यां एक इस्टर एक जावन दी, सोमार आतां हांव बदलाता ते पुनर्जल्म न्ही. आतां ही रेतीर जालें न्ही 3 दीस, आतां फाल्यां तर न्ही वस्ती रितीर घेता, 4 दीस वस्ती रितीर करता, मागीर हांव बदलाता, ते पुनर्जल्म न्ही. तशें जायना. या वस्ती रितीर वरी हांव मस्त वस्ती रितीर केला कांय बदलूंक ना. आतां ग्रोथ रितीर घेवन हांव बदलाता न्ही. तुका बदलूंक जाय ह्याच घडये ह्याच खिणा भितरच पळय. तेस ताणें दिवंक ना, ताणें आनीक दुर्बळांक वांटूंक सुरू करूंक ना, खाली चिंतलें मात्र हांव दिता म्हळ्यार उक्त्यान सांगलें, घोशण केलें. हांवें अन्याय केल्यांक सगळ्यांक हांव पाटी येतात आनी उरलेलें कितें आसा हांव दुबळ्या धाकट्यांक हांव दिता, 10% मात्र हांव दवरूंक येता. ताणें चिंतलें मात्र, कित्याक चिंतलें, म्हजें निमत तुजें नांव पाड जाता आसा न्ही गी, त्या देखूनच तूं खंय आसा हांव खंय आसा म्हणून ताका कळीत जालें. आतां हांव आनी तूं एकच जायची, म्हळ्यार तुजी जिणी बरी तर म्हजी जिणी जायची. कशें लेख बदलावन कशें लेख पुनर्जन्म जालें पळय. जेजूक मेळलो कोणूच आसल्या बरीच पाटी वचना. कोण जेजूक मेळोंक येता बारीच आशेन जेजूक मेळोंक येतात. सेवाकांक मेळोंक येतले, या रेतीर कितें मंदीर पळोवंक येतले, हे हांगा गायन कशें जाता, रेतीर कशें जाता, शिकोणे कशें जाता, आतां नवो एकलो येयला खंय वो कशें दिता, हे कांय फायद्याक पडना. हे पुरा आमी कुशीन दवरूंक जायची. हांगा कितले बरे सल वतात मागण्याचे एक मंदीर कशें आसा, कितें जावन आसा, कशें मागण्याचे रीत चलोवन आसा, हे पुरा आमी कुशीन दवरूंक जायची. आमची एकच ते एक आशा जायची. ते आमी सांगता एकांतर, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. जायते वर्सां रेतीर आयकून आयकून शिकून आयकून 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 आमकां आतां आज केल्लो जावंक पुरो ओ शिकून हांगा कांय परफॉर्मन्स जाते आसा गी, प्रतिभा कारंजी जाते आसा गी, या इंडियन आयडल या आनी कितें म्हणटात डान्स इंडिया डान्स तशें रियलिटी शो जाते आसा गी. तो बरें दिता गी, हो बरें दिता गी, तो गायन बरें करता गी, आज नवे एकांतर आयकूंक म्हणलें अशें केलें म्हणे. कित्याक म्हळ्यार आमचो संतोश आमची खुशी हातूनच आटापून आसात. आमकां कितें करता, आज आराधन भारी बरें जालें, हो संतोश घेवन आमी पाटी वयता. हो संतोश क्षणीक संतोश जावन आसा, आज शिकोवन भारी बरें जालें, हो संतोश घेवन आमी पाटी वयता. हितून कांयच मेळना. आतां एक गरजेचें न्ही म्हूण सांगना, हे पुरो आमी कुशी धरून घेवन जेजू मेळ्ळा गी म्हणलो. जेजू म्हाका मेळ्ळा गी, जेजूक हांव तितलें कुशेन हांव आशेन घेवन ताका मेळाचें म्हणून घेवन येयला गी, तो म्हाका मेळ्ळा गी, तो ताणें म्हाका आपडला गी, हो खोशी जावन आसा, हो संतोश जावन आसा. आनी कोणाक हो संतोश ही आनंद मेळटा पळया, तो परत्यान हांगासर येतना होच संतोश ताका जेजूची पाटी हाड येता. समजा जागी आतां जेजू कोण मेळटा पळया ताका तो आनंद मेळटा पळय, जेजूक मेळिल्लो तो आनंद, तो संतोश मेळटा पळय, तो संतोश ताका परत्यान ह्या जाग्यार वळोवन हाडटा. परतें नाका म्हळ्यार ताका हांगासरच येवंक म्हणून ताका वळोवन हाडटा. कित्याक कोणाक जेजूक सोदूंक येता. नाजाल्यार आमी अशें दवरतले आज इल्लें डल्ल आसलें, शिकोवन कांय बरें ना, आज इल्लें आराधना इल्लें बोर जालें बा, कांय बरें जावना, अशेंच आमचें जाता.
कोण जेजू मेळतना कशें पळय जक्केवाचे जिणी कशें बदलले कितले तो संतोशान इतले सुलभ गी ताच्या आस्तींतलो अर्द वांटून दिवंक इतले सुलभ गी इतले दिसा दुडवाक लब्ध नासलो मनीस हे पुरा त्या कडेन इतले सुलभ गी कितले घडयान तो करता पळया ताका आज जेजू जाय जी ते आमी हो पर्याय आमी आयकला न्ही की एक पटी एक मोलादीक मोती मेळतना तो कितें करता सगळे आस्त बदीकच तो विकूंक शकता ते मोलादीक ते मोती जोडचे खातीर अशें एक उर्बा देखूनच आनी हे पुरा एक बदलावन पळयतना जेजू कितें सांगता मुखली आमी वळ आमी आयकुया. जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या. कित्याक ओय अब्रामाचो पूत. पळया जाकेवाचो बापायच्या नांवांक आसा दिवंक ना तो कोणी संवसारी बापायचो पूत पण आसतना तो त्या बापायचो पूत न्ही अब्रामाचो पूत. कित्याक अब्राम कोण जावन आसलो देवाचो बावरचो बापाय आनी देवाचो इश्ट वैमू ताणें बी त्याग केल्ले इसाकाक दिवंक फाटे करूंक नासलो देखून तो देवाचो इश्ट जाल्लो. आतां हांगासारको जाकेवो जेजूचो इश्ट जाला. पोरण्यासरल्यान तो अब्राम देवाचो इश्ट हांगासर ते आमी कांता सांगता आतां पाद्राबा सांगल्यार रस बरें ते सोमिदे मुजा घरा आज आयलो सोमिदे मुजा घरा आज आयलो सोमिदे मुजा घरा आयलो रायसर्गीसो मुजो इश्ट जालो सोमिदे मुजा घरा आज आयलो रायसर्गीसो मुजो इश्ट जालो. हे कांतार कोणें घडला म्हाका कळयता पण म्हाका हांवें समजोवचें जाक्केवनूच घडला आसूंक की पुरो म्हण घेवन न्ही गी जेजू त्या दिसतान तो इश्ट जावना गी जाक्केवनूच घडला आसूंक पुरो हे कांतार त्या दिसतान हो अब्रामाचो पूत म्हणून जेजू ताका सांगता वय मग कित्याक ताणें तेजे पुनर्जल्म जाता. हेच प्रमाणे आनीक आमी घडीत आमी आयकुया आनीक घडीत आमी आयकुया मातेवाचो वांजेल अवसर 26 आनी वळ 7 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 6 to 7. जेजू बेतानियांत खोडकार सिमांवच्या घरा आसतना एक स्त्री एक चंद्रकांती सिसलेंत मोलादीक सुगंध तेल घेवन आयली. हांगासर एक स्त्री येता आनी ती स्त्री कोण म्हण आमकां बरें कळीत आसा मागदलेची मरी वैमू ती येता आनी एक सुगंध तेल घेवन येता. आतां सुगंध तेल कित्याक घेवन येता जेजूक माकूंक वैमू पूण सुगंध तेल घेवन एक अर्थ आसा. पहिले ती सुगंध तेल घेवन वयतली खंय वयतली जाणात की ती आपणाक सोबयतली आपणाक आकर्शीत म्हळ्यार आपणाक बरें करून तयार करून घेवन हेरांक आकर्शीत करूंक ती एक वायट सायलेंत आसली ती एक स्त्री जावन आसली. पहिले ते सुगंध तेलांत आपणाक ती सोबयतली आनी हेरांक आकर्शीत करूंक हेरांक फायदो जोडूंक ती एक आशा नासली. पूण केन्ना पळया कित्याक म्हळ्यार ही मागदलेची मरी हाचे पयले मार्ता आनी मरियाच्या घरा गेल्ल्या वेळार इस्त ती मरी जेजूच्या पांय तळा बसून शिकून आयकून आसली आनी तेन्ना ती पळयता हो जेजू खंय आसा आनी हांव खंय आसा जेजूची जिणी कितें आनी म्हजी जिणी कितें हांव जेजू म्हज्या घरा येवंक योग्य गी जेजू म्हजे कडेन उलोवंक तो योग्य गी तो म्हाका मेळोंक या म्हजो मोग करूंक जेजू ताका भारी मोग आसलो मरियेचो मार्ताचो आनी लाजाराचो ते भाव भयणी तांकां भारी एक मोग आसलो पूण तो आमचो इश्ट जावंक हांव योग्य गी म्हूण घेवन कित्याक म्हळ्यार आतां त्या दिसा कितें जाता गे म्हळ्यार ती तिस्त सुगंध तेल घेवन येता आनी जेजूच्या पांय तळा वता आनी ते मस्तकार कितें करना तिका हें करता वैमू नितळ करता आनी त्याच दिसा ती पातकां ती सांडटा आनी मुखार ही सुगंध तेल म्हाका हांव उपयोग करची ना हेरांक आकर्शीत करचे खातीर. आतां जावंक पुरो आमचें तें कांय सुगंध तेला वरी आमी कांय पाताक करनात पूण हे आमचे हात आसात घेना पांय आसात घेना दोळे आसात घेना कुडीचे सर विश्वे आसात घेना आनी हे विश्वे जावन हे हात पांय जावन आमकां देवान कित्या खातीर दिल्ले कुडीन देवाक महिमा दिया म्हूण सांगता वैमू तुमची कूड तुमची आस्त न्ही बगर वर्ते मोल दिवन हांवें तुमकां विकतें घेतला म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. जावंक पुरो आमच्या हातांनी पाताक केला पांयांनी पाताक केला दोळ्याच्या दिश्टीन ह्या उलोवण्यावर पाताक केला कानांनी आमी पाताक केला. कशें हांगा ती मागदलेची स्त्री कितें सुगंध तेल तेणें समर्पीत केलें त्याच प्रमाणे आमकांच आमी समर्पीत करची. आमी आयकता पळय मागीर आमी पाटयया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 12 आनी वळ 1 गी आत्मीक बलिदान तुमकां तुमी भेटया म्हणटा एक आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें सांगता. तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळतीचो उगडास काड हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन
तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय. पळय जीव जाला पावना पवित्र जावन तुमकांच तुमी देवाक भेटून दिया म्हणून सांगता. हे जावन आसा एक पुनर्जल्म. आमी आसले बरी आसून घेना आमी केदां कशें खंयच्या स्थितीर आसा त्या स्थितीर कोणी उरता जाल्यार ते पुनर्जल्म न्ही. त्याला आमी आयकले जो कोण क्रिस्त सवे जी येता ती जावन आसा नवीर आसता ती आसल्या बरी आसनात. कशें ते बदलतात पळया. देखून असं जावंक पुरो आमी सुगंध तेला वरवीं आनी कितें वायट संगतीवर आमी पाताक करूना पूण आमच्या कुडीच्या विश्वान आमी पाताक केला आसूंक पुरो. निजा की ह्या कुडीच्या विश्वातान देवाक आमी महिमा दिवचे वय मू हे दोळ्या कित्याक दिला कान कित्याक जाला पात्रां ते कांतर काडला न्ही की दोळ्यांनी पळयशे केला आनी आयकाशे केला तोंडान ताणे उलेशे केला कुडीन मुजा सोबून नेटयला. हे कूड ताच्या माना खातीर महिमे खातीर दिल्ले. ह्या खंयच्या कुडीच्या खंयच्या विश्वांनी आमी पाताक करन आसा ते आज आमी कशें ते मागदलाचे मरयेन सुगंध तेल जेजूक समर्पीत केले त्या प्रमाणे आमी तिका जेजूक आमी समर्पीत करूंक आसा. खंयच्या कुडीन आमी पाताक करन आसा. आज जाल्यार तुमी मागून पळया पुनर्जल्म जायची जाल्यार जेजूक ती मेळची आशा आसा जाल्यार तो अत्रेग ती अभिलाशा तुमकां आसा जाल्यार जेच्या दुसऱ्या येण्याक तुमी तयार आसा जे म्हणून तुमकां उर्बा आसा जाल्यार आजच तुमी मागून पळय खंयच्या विश्वांनी हांव पाताक करना आसा इतू विश्व हांव तुका समर्पीत करता सो मी आसतान आनी त्या विश्वांनी परत्यान तो पाताक करून तो दिवचो ना. ती कृपा तो आमकां खंडीत जावन दितली. ही मगदलाची मरी परत्यान वसूंक ना कोणाचे दादल्यांचे साडावळ करून परत्यान ती वसूंक ना. आनी पळया आनी हिका जावंक पुरो पयल्या शिकोवण्या वरी कांय बदलावण जावंक ना. दुसरे पटी ती बदला लेगी बदलू ना. जे पयले पटी जेजू ताच्या घरा गेल्या वेळार तिणें काही सिसले तो संगीने सुगंध तेल ताणें समर्पीत करूंक ना पयले पटी येयल्या टायम. पूण मागीर ती बदला लेगी बदलू ना. आनी पळया जेजू सांगता आतां कोटकार सिमोनच्या घरा जेजू गेल्लो वय मू थंयसर आनीकय जायत्यो लोक आसलो जुदासी आसलो तो बदलालो गी हेर लोक बदलले लेगी सक्कटी बदलनात. मार्ता बी आसली कितें करनासली. आमी आनी पयले पटी गेल्या टायमार कुसनांत रांदून आसली. आतां येत घडीत आमी आनी कडेन आयकुया जो वांजेला वचून 12 आनी 2 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 12:2 कितें सांगता. मार्ता कितें करनासली तेतून आमी आयकुया. थंय ताणी जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली. पळय मार्ता वाडून आसली. पयले पटी गेल्या टायमार रांदून आसली. तेजें कामच तितें एक असो रांदचें वाडचें शिंचें तितलेंच. तसलें तेंचे जिणी केन्नाय परिवर्तन जायना. पूण हांगासर पळया कोण पळया निजा की आपणाचे कितें वायट मेळेपण सांडयचें म्हूण सांगतना आनी जेजू तांकां कशें स्विकार करता पळया तातूंत आमी आयकुया. तातूंत 28 गी मॅथ्यू 26 8वी वळ गी आयकुया. हें पळोवन ताचे शीस संतापले आनी आपणा इतल्याक म्हणाले कित्याक हो विबाड. पळय पळय हांगा बी लोक गुणगुणून आसात. पूण जेजू मुखार एक वळेन सांगता ती तेणेन म्हज्या कुडीक निकेपे खातीर एक बरें एक केलें म्हूण सांगता. ती वळ आमी आयकुया. दुर्बळे तुमचे मदें सदांच आसात. दुर्बळ तुमचे सदांच आसात. पूण हांव सदांच तुमचे सवय आसचो ना. म्हजे कुडीर हें सुगंध तेल वतून म्हज्या निकेपाक तांकी पुरती तयाराय तिणें केली. तयारी केली गिना. आनी हे उतर ते मगदलचे मरे कशें खंसून दवरले पळया. आज तुमी आयकतले कशें ती धांवता पळया जेजूक मेळचे खातीर तेजी जेजूची ती कूड मागचे खातीर हेच सुगंध तेल घेवन ती धांवता फांत्या पारार सकाळी सकाळी म्हणल्यार बरी. पूण थंय ताका मोहन गेलो जेजू मेळटा गी या निर्जीव कूड जेजूची पळोवंक मेळटा गी. पळया कशें एक जिणी बदला भशेन एक गुर्त आमचे थंय दिसून येता. तांकां जेजो महिमेवंत जाल्लो पुनर्जीवनपण जाल्लो पळोवंक मेळटा. अस्क जाल्लो जेजो पळोवंक ताका मेळना पळया. पूण सांगता की तो मेळ्ळो गे अशें पयले जे जेजो पळोवंक मेळ्ळो ह्या मगदलाचे मरयेक वय कित्याक निजाय की तिणें आपली पातकी जेणी सांडलेली. जावं पयलीं सांगता आनीक शीस आसले पेद्रो आसले. पेद्रो पयले सांगले आसा सोम्या मागीर पयसर हांव पातके मनीस म्हूण सांगले आसा. पूण परत पातकां पडलो गिना संवसारा पाटी गेलो गिना. पूण मगदलाची मरी परत ती पातकां पडूंक ना. ती त्या दिसा जावन जेच्या कूड निके पेवचे खातीर ही सुगंध तेल ती सांबाळ नासली आनी केन्ना ती जेजूक मेळोंक वयता ताका महिमेवंत जाल्लो जेजो पळोवंक मेळटा. पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजो पळोवंक मेळटा. कसलो एक भाग पळय एक स्त्री ती पातकी स्त्री ती पळोवंक मेळटा. सांगता की न्ही कोण नितळ जाला तांकां ती महिमा पळोवंक मेळटा. कोण इजाय की नितळ जाला पळय तांकां तो ताची महिमा दाखयता. तशेंच आनीक आमी घडीत आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अवसर 5 आनी 3 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 5 3 to following आमी आयकुया. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमोनची दोण
तडी तो चिक्के मुखार वचून सुटोवन रावंक ताणें ताका सांगलें. उदकान मागीर तो शिकोवन दिवंक लागता. हांगासर जेजो शिकोवन दिवन आसा वयमू जायते लोक ताका आयकून आसा आनी शिकोवन दिवंक पेद्रोचे 2 टेणेन घेतला जेजून 2 रावन घेवन शिकोवन तो दिवन आसा. पेद्रो बी थंयच आसा. सगळे रात तो कश्ट मासली धरूंक तो गेलो कांयच ताका मेळना जाळा तो धुवन आसा. पूण पळया जेजो शिकोवन दिवन आसा आनी पेद्रो बरें आयकून आसा. जेजोक बरें आयकून आसा कितें सांगता म्हणून ताका ग्रहण शक्ती बरें आसले आयकूनचे एक सकत बरें कितले तो पातका केल्यार आपले आयकूनचे एक पद्दत ताका बरें आसले बरें तो आयकतालो. हांगा बी बरें आयकून आसा आनी आयकून जाल्ला उपरांत जेजो शिकोवन ते दिवन जाल्ला उपरांत मुखली वळ कितें जाता कितें सांगता जेजू चवथी वळगी. ताणें उलोवन जातस सिमांक सांगलें. सिमांक सांगलें 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी माशली धरूंक तुमची जाळां देवया. जाळां देवया म्हूण सांगता. 2 गुंड उदकाक व्हर आनी थंय मासली जाची कितें जाळां देवया म्हणटना हांगा पेद्रो कितें सांगता. तवळ सिमांव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या. सगळी रात आमी कश्टाल्या. सगळी रात आमी कश्ट नासल्या. तशें जावंक पुरो आमचे मदीं सगळी जीण आमी कश्ट नासल्या वय मू. इतले वर्सां जायते आमी कश्ट नासल्या आसूंक की पुरो कित्याक कश्ट नासल्या कित्याक ताज्या उतराचेर आमी जाळां देवना त्या देखूनच हांगासर पळया पेद्रो सांगता सगळी रात आमी कश्ट नासल्या. पूण जाल्यार कितें म्हणटा तो मुखार आमी आयकुया. पूण आमी कांयच धरलें ना तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. पळया तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. कित्याक म्हळ्यार तेन्ना पयलें तो बरें शिकोवन आयकून आसलो. ओ सादारण मनीस न्हय हाचे उतरां हेरांचे उतरां बरीं न्हय. हेजे उतरांत एक पदवी आसा हेजे उतरांत एक अधिकार आसा आनी उलयलें हर एक तें जाता. ह्यो कितें की एक दुसरे तरेन उलयता आसा आनी पदव्यान भरून तो उलोवन आसा म्हणून तो बरें आयकून आसलो. पयले बरें आयकून आसलो. केन्ना जेजू ताका सांगता तुजे 2 गुण उदकाक व्हर म्हूण सांगतना तो सांगता तुज्या उतराचेर हांव जाळां देवयता. त्याच प्रकार आमी जर आनी आमी कश्टान आसा जाल्यार आनी खंतीन आसा कितें की आमचें कितें उणेपणां आसा जाल्यार जायते वर्सां जाताना ती कश्ट परिहार जावंक ना जाल्यार कारण कितें ताज्या उतराचेर आमी जाळां देवंक ना. त्या देखूनच आसतना पळया ताज्या उतराचेर तुमी जाळां देवन पळया कशें ते कश्ट परिहार जाताले की नागी पळया. आनी मुखले घडीत आमकां कळीत आसा जाळां देवयतात जायती मासल्यांचे रास मेळटा आनी असले एक घडीत तो पळयलो उपरांत तो कितें सांगता तातूंत 8वी वळ आमी आयकुया. हें पळयोन सिमांव पेद्रो जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या. म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या. कित्याक हांव एक पत्की मनीस. पळया ताका कशें कळटा पळया. शिकवणे वरें ताका कांय कळोंक ना पूण वेचमीत पळयतना हे आजाप पळयतना असले एक महत् कार्य पळयतना हांव ल्हानतानी पागी म्हजो बापाय पागी आमकां असले प्रमाण मासली ते बी दिसाच्या उजवाडाकच धंदा केला जेजू. राती न्ही निजा की मासली धरची रातीक वय मू दिसाच्या उजवाडाक तिने इल्ले गुंडा आयकता तांकां धरूंक बारीक कश्ट पूण दिसाच्या उजवाडाकच एक घडयेन एकच एक उतरान कितले एक मासलेचे रास तो पळयता आनी विस्मीत जाता आनी कशें आपूण एक पातकी म्हूण तो वळखता की पळया. घडयेन ताका कळटा हांव कितलो व्हडलो पातकी म्हूण घेवन. जेजू तो सांगता म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या कित्याक हांव एक पातकी मनीस म्हूण सांगता. आनी इतले परत जाल्ला उपरांत तो तशेंच उरलो की पातकेणी बदलले की बदलना. पळया तितून निमाणी वळ आमी आयकुया कितें जाता. 2 तडीक आडतस सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. सक्कड सांडून ताका जावंक पुरो ते एक वावरावरी तो पातकान पडलो जावंक पुरो कित्याक केन्ना दरे तडेर आसतले कितें एक वायट करतले आसूंक की पुरो तेकानूच आसतना हे वावरावरी पातका जावचें नाका परतें हांव पातके जिणी जिवोवचें नाका म्हूण घेवन तो 2 सांडटा मासली सांडटा आनी कितें जाळाय सांडटा बापायकी सांडटा हर एक तो सांडटा आनी जेजूचो पाटलाव करून तो वेता. असले एक हाका म्हणटा पुनर्जल्म म्हणून घेवन जेजू मेळल्या वेळार निजाकी आमी जेजू आमकां भेटता जाल्यार असले एक बद्दळ आमचे थंय दिसून येता. निजाकी जेजू आमकां भेटता जाल्यार देवाचो सेवक जावन दी या खंयचे जाग्यार गेल्ल्या वरवीं या कितें उगडापण मेळ्ळें या कितें आमी तकली घेवन पडले कितें जालें असले संगते वरवीं न्ही. निजाकी देव आमकां भेटता जाल्यार जेजू आमकां भेटता जाल्यार कशें पळया त्या वैभवान भरलेल्या देवाक पळोवन इजायाची जिणी कशें बदलता पळया. तेन्ना पयले तो हेरांक तो गुन्यांव करतलो तूं पातकी तो पातकी तुजे काटा तुजे शिराप तूं सामानाय हो सामानाय. केन्ना ताची ती महिमा तो पळयता आपल्या दोळ्यांनी तो पळयता तेन्ना ताजे थंय असलें उणेपण ताका दिसून येता. कितले हांव मेळावेंटाचो मनीस पळया इतले पवित्र देवाक हांवें पळयलें. देवाची महिमा पळयतना ताचो वैभव पळयतना आमकां आमचे थंय असलें उणेपण आमकां दिसून येता.
सांव पावलो जाल्यार पळया, पयलीं तो शास्त्री जावन आसलो, शिकपी जावन आसलो, देवाची उतराचे संपूर्ण जाणवे ताका आसलेली, पयलीं ताका आसलेली. तो फारिजेचो एक पंगडांतलो वैमू, जायती ताका जाणवे ताका आसलेली. मात न्ही, जाणव्याचे हंकार ताका आसले, अधिकार ताका आसले. अधिकार पत्रां घेवन घेवन पवित्र साबांक क्रिस्तांवांक तो दगदून तो आसलो. त्याला आपुणूच सामा ते पुरा पातकी, ते पुरा आडवटाक गेल्ले म्हणून तांकां दगदून तो आसलो. पण जेन्ना तो ताळो तो आयकता, तो महिमेन भरलो ताळो तो आयकता, तेजें नांव तो आयकता, मागीर तो कोण म्हणजे जाणा जावंक तो कुशी व्हरता. मात न्ही, जाणा जावन कितले वर्सां ताजे एकवटान रावन ताका आयकून जायती सता गोट मिस्ते ताका उडपे जावन जायते कितें बचाव करन आपल्या निमाणे घडये तो कितें सांगता जाणा की पातक्या परस व्हडलो पातकी आहा म्हूण सांगता. त्या तो सांगना हांव आतां नितळ जाला ना, पातक्या परस व्हडलो पातकी, कित्याक म्हळ्यार ताज्या महिमे मुखार, ताज्या पवित्रते मुखार हांव कितेंच न्ही, कांयच न्ही म्हण घेवन जेजूक भेटलेल्या वेळार असल एक बदलावण दिसून येजी. आमी कशे येता तशेंच आमी फाटी वता जाल्यार हाजे अर्थ जेजू आमकां मेळोंक ना. उरले आमकां बरे रितीन मेळ्ळा आसूंक पुरो, 8 घंटे बरें आयकला जावंक पुरो, सगळे एक वर आमी दिमेपणून आराधन केला आसूंक की पुरो, कितें केलां आसूंक पुरो, जायते जाणवें मेळ्ळां आसूंक की पुरो, पूण आमकां जेजू मेळोंक ना. जेजू नासतना आमची जिणी व्यर्थ जावन आसा. आनी तसल्यांक जेजू ताजे थंय आत्रेक ना जाल्यार जेजू तांकां वळखना त्या दिसा. मागीर सांगतालो तुमी कोण म्हणूच हांव वळखना म्हूण सांगता, कित्याक हांव तुमकां मेळोंकच ना. तुमी कोण म्हाका कशें कळयत आसचें, तूं म्हाका मेळोंकूच येवंक न्ही. तुवें येयल्ले खाली फादर जेरीक मेळोंक, या एंड्रू ब्रदरा मेळोंक, या हांगा शिकोवन कितें जाता त्या खातीर येयल्ले, या घोव येता म्हूण तुवें येयल्ले, बायल येता म्हूण तुवें येयल्ले, कुट्ट म्हाजे सक्कड येता म्हूण तुवें येयल्ले. म्हाका मेळोंक तूं येवंकूच न्ही. जेजू ताका वळखूंक ना त्या दिसा. तूं कोण म्हणून म्हाका कळयत ना अशेंच सांगता जेजू एक कडेन. तुज्या नांवान हांवें प्रावाद केला न्ही गी, तुज्या नांवान हांवें देवसां धांवडयला न्ही गी, तुज्या नांवान तें केलां हें केलां न्ही गी म्हूण घेवन. त्याला सांगता तुका हांव वळखूंकूच वळखना, म्हज्या नांवान तुवें केलें, पूण म्हजी वळख तुका आसा गी, म्हाका तुवें भेटलें गी, म्हजे कडेन तो उलयलें गी, म्हजे सांगता तो संबंद आसा गी म्हूण घेवन. पळय पेद्रू पळय, एक पळय नितळ जाल्ला पळय, एक पळय ते पातका सांडला कोळ्ळे, ते पातकाचे ते हर एक ते कितें म्हणटात ते वावरच तो सांडटा, आनी मुखार हे वावर तो नाका म्हूण घेवन. पूण परत्यान तो सुकून पडला आसूंक पुरो, पूण त्या वेळार तो हर एक तो सांडून घेवन आनी मुखार हे पाताक हांव करिना म्हूण घेवन तो व्याप्त तो सांडून घेवन जेजू पाटलाव करन वता. हाका म्हणटात बदलावण. जाके वेळान आपले आस्त बदीकच विकून सोडले. मागदलाच्या मरयेन ती मोलादीक सिसलीत ती विकून सोडले वैमू. आनी पेद्रू हांगासर आपणाचें जाळ आपणाचें व्याप्त सांडटा. असल एक बदलावण आमचे दिसून येची जेन्ना जेजू आमकां मेळटा. आनी हे पुनर्जल्म जाल्ले शिवाय आमी पुनर्जीवनपणान भागीदार ना. देखून पयले पुनर्जल्म मागीर पुनर्जीवनपण. अनेक आमी घडीत आमी आयकुया. जोहान सुवांजेलावसर 4 आनी 28 आमी आयकुया. जोहान सुवांजेलावसर 4 आनी 28. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी थंयच्या लोकांक सांगी लागली, येया हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एक मनशाक पळया, येशू क्रिस्त जायत गाय. हां, आतां ही सामारियेची स्त्री वैमू. आतां हांगासर जेजूचे आनी सामारिये स्त्रियेचें संभाशण जावन आसा. हे आतां निमाणे आमी आयकलें, पूण हाचे पयले जेजू मदें आनी सामारियेचे स्त्रिये मदें एक संभाशण जावन आसा. जेजू थंय बांयच्या कांठार बसता, जेजूकी तान लागला आनी त्या स्त्रियेकी तान लागला. शीस ना, शीस तांणी हांगा शाराक गेलात हे हाडचे खातीर, जेवण हाडचे खातीर. जेजूकी तान लागला आनी ह्या स्त्रियेकी तान लागला. पयले जेजूची कुडीची तान मुखार दवरता, म्हाका तान लागला, म्हाका इल्लें पिवंक उदक दी म्हूण सांगता. आनी ती कोळसो घेवन येयला, ती काय तान लागला, कुडीची तान भागोवचे खातीर ती थंयसर येयल्ली वैमू. मागीर उलयतना ती मागीर तुमकां कळीत आसा, तूं जुदेव, तुवें आमचे लेगीत कशें विचारचें, तुमकां आनी आमकां संपर्क ना, अशें तशें म्हूण सांगता आसतना 10वी वळ कितें सांगता. जोहान सुवांजेलावसर 4 आनी 10वी वळ कितें सांगता आमी आयकुया. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियोंक विचारता तो कोण. इतलें तूं समजल्ली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो. पयले जेजू उलयता आपणाच्या कुडीचे तान भागोवचे खातीर उदक दे म्हूण घेवन. पूण हांगासर जेजू तेले टॉपिकूच बदलता. आतां कुडीचे ताने विशयान तो उलयतना आत्मीक तान भागोवचे विशयान ती सांगते आसा. आतां तूं म्हाका वळखले जाल्यार हांव कोण म्हूण तुका कळीत आसलें जाल्यार हांवें तुजे लेगीत उदक विचारचें न्ही, तूंच म्हजे कडेन उदक विचारतलें म्हूण घेवन. कित्याक जेजू कळीत आसलें, जेजूक एक आत्मेचें तान आसलें, तशेंच त्या सामारियेचे स्त्रियेक एक आत्मेचें तान ती आसलें. ती कितें म्हणून आमी मुखार आमी आयकतले. तिजे थंय एक आत्मेचें तानी आसलें. आमचे कुडीक मात न्ही तान आनी भूक लागची, आमच्या आत्मेक तान भूक लागता वय म्हूण कळीत आसा मू. आमी आतां हांगासर कितें घेता कुडीचे ताने खातीर या कुडीच्या खाणा खातीर गी
कुडीच्या काणा खातीर गेल्यार आमी घरांत आमी आसते आसतले वय मू त्याला पाद्रांव सांगलें न्ही दुकरामास हाडलात आनी कितें कोमी मारलात आनी सांगता सरकार वयतात गी म्हणून तशें घरांत आमकां खावंक जेवंक परत बरें आसा हांगा आमी खावंक जेवंक कितें आमी येना कित्याक म्हळ्यार हांगासर आमी आत्म्याचें तान आत्म्याचें भूक आमी थांबोवचे खातीर आमी येता देखूनच जेजू सांगता हांव कोण म्हण तुका कळीत आसलें जाल्यार तूं म्हजे कडेन उदक इसारतलें म्हणून सांगता आतां एका तें समजना कितें गे म्हणून घेवन ती सांगता तुवें कशें उदक दिवचें तुजे कडेन कोळसो ना ती संवसार रितीनच ते उलयत ते आसता मागीर जेजू तिका एक उतर सांगता तातूंतच अवसर 16 कितें सांगता आमी आयकुया 16 आमी आयकुया जेजून तिका म्हळें वस तुज्या घोवा कापून हाडनी तुज्या घोवा कापून हाड दी आतां ही जेजू सांगता वय गी तुजे तूंय उदक दिवंक शकते गी म्हाका आनी उदकाची समस्या आसचे ना तें उदक म्हाका दी म्हणून ती सांगतना ती चिंता कुडीची तान भागोवची उदका विशयी जेजू उलोवन आसा म्हणून ते तान हांव तुका भागयता कित्याक ते भागोवचे पयले कितें की आडखळ आसा वस तुज्या घोवा कापून हाड म्हणून सांगता आनी मुखार ती कितें सांगता तिणें जाप दिवन म्हळें म्हाका घोव ना जेजू तिका म्हणालो तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय ते सारकें येदोळच्याक तुका 5 घोव जाले येदोळच्याक तुका 5 घोव जाला ही जावन आसा तिची आत्म्याची तान जावन आसली ती आत्म्यांत ती तान भागोवचे खातीर ती भूक थांबोवचे खातीर कुडीचे एक कितें म्हणटात सूख ती भोगून आसली येदोळस 5 घोव जाला 1 न्ही 2 न्ही 5 घोव सांगता रावून घेवन तिका ती एक समाधान म्हणचे ना आनी एक शांती म्हणचे ना आनी एक कितें म्हणटात स्वनियंत्रण म्हणचे ना एक आनी समाधान म्हणचे ना आनी म्हाका आनी घोव जायची आनी तिका इतले एक विरार ताका जावन गेल्ले की आनी घोवच नाका आनी एकल्याक दवरूंक घेतला ती घोवच न्ही तो घोवच न्ही आनी आजारच नाका म्हणल्यार बरें आतां हेजे सांगा ती थोडे दीस रावया म्हळ्यार ती दादल्यांक बदलूंक घेनासली कुडीची ती एक सूख भोगून नासली आनी ती चिंतली एक कुडीचें सूख भोगल्या वरें म्हजे आत्म्याचें तान भागता म्हणून घेवन जायते संवसारचे लोक हेच चिंतून घेवन आसात आमी कुडींत आमी सूख भोगता जाल्यार खाता जेवता भोंवता या आनी कितें वायट करता जाल्यार हातून आमचें आत्म्याचें तान भागता म्हणून घेवन आमी साबार लोक हेच पातकांत आसा साबार लोक आसात आनी जायते लोक हाका कुडीक चिडकून रावून घेवन आसात निजा की ह्या वरवीं आमच्या आत्म्याचें तान केदेंकच भागना आमच्या आत्म्याची भूक केदेंकच थांबना कित्याक म्हळ्यार हो आत्म इल्लो देव हातांत जावन आसा आनी आत्म केन्नाय देवाचे उतार तो आशेता हो आत्म केन्नाय देवाक तो लाल येता त्याला आमी आयकलें की दावेद आत्रेकता कित्याक तो आत्म्यान तो आत्रेकता कुडीन न्ही कुडीचे दिश्टीन तो पळोवंक आत्रेकना कुडीचे दिश्टीन तो पळोवंक तो लालेना तो आत्मो जावन आसा आत्मो एक सुके करडे धरणे बरी कशे सुके करडे धरणेक उदक जायचे त्या प्रमाणे देवाक तो आत्रेकता म्हणजे आत्मो सुकून गेला सौम्या म्हणून घेवन कित्याक पाताक ताणें केल्लें म्हणजे आत्मो सुकून गेला पूण परतेन हांव आत्रेकता तो तुजी ती ताण म्हणजे भूक तूं थांबय म्हणून घेवन तो मागता देवाचो आत्रेक आनी हांगासर सामाराची स्त्री कुडीचे सूख भोगूंक घेवन हांव आत्म्यान दोशी जाता म्हणून चिंतून आसा देखूनच ती तुका आत्म्याची तान थांबोवचे उदक तुका जाय जाल्यार पयलीं तुजे घोव कापून हाड म्हूण सांगता आनी ती सांगता म्हाका घोव ना येदोळच्याक 5 जाला म्हूण सांगता आनी ताज्या उपरांत जेजू आनीक विशय सांगता तिका उलयता त्याला ते स्त्रियेक कळटा हो ह्यो सादारण मनीस न्ही पयलीं ती सांगता ओ प्रवाह दी म्हूण सांगता ताजे उपरांत सांगता मागीर आमी आयकुया तातूंतच 25 आमी आयकुया 25 स्त्रियेन ताका म्हळें क्रिस्त म्हणटात तो मागलेलो येता म्हूण हांव जाणा वय तो येतस सकट संगती आमकां सांगतलो जेजून म्हळें हांवूच तो तुजे लागीं उलयता तो पळय जेजू ताका केन्ना वळख दिता हांवूच तो क्रिस्त हांवूच तो वळख दितना कशें पळय तिका तिचें एक बदलावण जाता ताजे उपरांत ती कोळसो बी नाका ती बाय नाका म्हणून त्या वेळार ती धांवता सामाराच्या लोकांक सांगूंक जे कितें हांवें केलां हर एक वायट सांगलेलो म्हाका एक क्रिस्त मेळ्ळा होच क्रिस्त गायगी म्हूण घेवन तो सगळ्या सामार्यांत ती सुवार्ता प्रकट करूंक वता असलेच एक घडीत आमी आयकता एमोसाच्या वाठार आसल्या त्या 2 शिसां मदें वयमू जेजू ते सांडून ते पाटी येयल्ले ओ आमकां आनी कांय थंय रावल्यार आमकां आनी येना म्हूण घेवन ते सांडून घेवन ताणें पाटी येयल्ले वयमू आनी वाटेर ताका जेजू मेळटा जायते देवाचे उतर उलयता प्रावधानचे उतरां आनी किर्तन तसले आपणा विशयी पुरा तांकां कळीत करता तशें निमाणें मागीर ताका जेजूक तांच्या घरांत तेणी आपूण दितात त्या पर्यंत जेजू कोण म्हूण तांकां कळयत ना जेजून तांचे उलोवनच आसा देवाचे उतर आतां उलोवनच आसात मागीर निमाणें जेवणार आसतना उंडो मारतना तांकां जेजूची वळख जाता जेजू आपणाची वळख तांकां दिता तेन्ना तांकां कळत जाता हो होच तो क्रिस्त हो पुनर्जल्म जाला पुनर्जीवन जाला म्हूण घेवन तेन्ना तांची जिणी बदलता
तातूंत जाल्यार आमी आयकुया ते तेच घडये कशे ते उठून घेवन पाटे जेरुसलेमाक धांवतात आमी आयकुया. लुका 26 आनी 30 आनी 2. लूक चॅप्टर 24 वर्स 32 पळया. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्ही. हांगा सामाराची स्त्री तशेंच तो उलोवन आसतना ताचे काळीज पेटोवन पेटोवन येते असले, ही आत्म्याची तान भागोवन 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 येते असले. आनी जेन्ना जेजू सांगता हांवच तो क्रिस्त म्हणून ते तक्षण ती कोळसो सांडटा, बांय सांडटा आनी धांवता. त्याच प्रकार हांगासर तशेंच पयलें वळख मेळोंक ना, पूण उतरां आयकून आयकून काळजां पेटोवन पेटोवन येते आसा. पूण केन्ना जेजू ताची वळख दिता, आपुणूच पुनः जेवण जाल्लो क्रिस्त म्हणून वळख दिता आनी मुखार आमी आयकता तेच घडये तांचे परतन पुनः जल्म जाता. मुखली वळ आमी आयकुया. तेच घडये उठून ते जेरुसलेमा पाटी गेले. जेरुसलेमाक पाटी गेले. तेच घडये रात जाला, सगळे रात ताणें ऑलरेडी ताणें पैण करून 2 महिन्यां कितें सहल गेल्यात, पूण तेच घडये ताणें पुरा साणून घेवन जेजूक म्हणून ताणें पाटी वतात. पळय पुनः जल्म म्हणटना आमचें जिवीत तेच घडये बदलून येता. तशेंच आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 अशें जायते आसात पुनर्जल्म जाल्ल्या विशयांत. मोइजे आसा, इसाई आसा. आतां अब्रामा विशयांत आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 आमी आयकुया. सोरेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायच्या गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्ज उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. पळय जे देव हांगासर एक अब्रामाक 3 कितें भासवणां दिता. एक हांव तुका वर्तें करतलो, हांव तुका एक व्हडलें राष्ट्र दितलो आनी तुका हांव आशिर्वादीत करतलो म्हणून. हो ताव आयकून घेवन अब्राम सोडता. खंय म्हणून वेता ताका कळीत ना, पूण सांगले जाग्यार तो वेता पूण ते जिणी बदलूंक ना. अब्राम तसोच आसा. तो ताळो आयकून घेवन तो वेते आसा खंय म्हणून ताकाय कळीत ना. पूण काही देव ताका आयकूंक मेळना, उलोवंक मेळना, ते जिणी बदलूंक ना. जाय प्रमाणे तो जीवन आसा. आपणाचे आदले जिणी तो साणूंकच तयार ना. फटीवर फटी तो मारून आसा. आपल्या बायलाक एक पटी भयण म्हणटा, एक पटी 2 पटी भयण म्हणटा आनी बायलाक कोणा सांगता सोडूंक कितें तयार आसा. आनी त्याच बायलाचें उतर आयकून घेवन कोणा सांग देवान बासयले इसाक म्हाका मेळो ना, आतां इश्मायला करून घेया म्हणून घेवन हजारां मारिफात इश्मायले कितें जोड घेता. म्हळ्यार ताका जायल्या प्रमाणे जीवन आसा. कित्याक देवाची सारकी वळख जायना. आतां तेन्ना तो जायल्या प्रमाणे जीवन आसतना आपणाची जिणी बदलूंक नातल्या वेळार देव कशें आपणाची वळख दिता आमी आयकुया. तातूंत जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1 आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक 17 आनी 1 आमी आयकुया. अब्रामाक 99 वर्सांचे प्रायेर सरेस्पर दिश्टी पडलो आनी तो ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव. पयले सांगता, आपणाचें नांव सांगिना, पयले आपणाचे अधिकार मुखार दवरता. हांव सर पदवेदार देव. सर पदवेदार म्हळ्यार सर रायांचो राय, धनयाचो धनी, स देवा परस उंच देव. तुज्या बापायच्या देवा बरी न्ही, तुज्या भावाच्या देवा बरी न्ही. तुजे बापले जावंक परते 13 आनी ताचे भाव भयणी त्याच गांवांत जायते मुर्ती पुजा करनासले, जायते देवांक ताणें दवरूंक घेनासले. ताका एक देव, हाका एक देव. तशेंच हाणें बी चिंतलें, हो आतां म्हाका एक देव भेटला म्हणून घेवन. ह्या देवा बरी तर हांव न्ही, सर देवा बरी हांव न्ही. हांव सर पदवेदार देव, तुजो देव, सगळ्या मनशा कळसो देव, सर्ग आनी संवसाराचो धनी. सर सुकण्याचो, मोनजातीचो आनी कितें आसा, कितें सृश्टी आसा, दोंगराचो जावं दी, न्हंयेचो जावं दी आनी कितें दर्याचो जावं दी, कितें सकट आसा ह्या संवसारांत. तूं खंयसर गेले, खंयसर कितें सकट तूं करते, त्या सर जाग्यांचो, सर देशांचो, भासांचो हांव सर पदवेदार देव. पयले येत जाण आसा देव. पयले आपणाचे कितें म्हणटा तें नांव सांगिना, नांव मागीर सांगता मोइजेक. पयले आपणाची वळख दिता, हांव सर पदवेदार देव. तूं कितें करना अशें. तुज्या बायलेक भयण म्हूण सांगून कोणाक दिते अशें, या हजारां मारिफात एक भुरगें करून घेवन अशें तुका कोणा सांगला. हांव सर पदवेदार देव. तुका हांव बासयले हांव दिता वय, पूण केन्ना दिता. मुखली वळ कितें सांगता, मुजे हुजीर सल आनी निश्कळंक राव. केन्ना तूं मुजे हुजीर चलते आनी निश्कळंक रावते. कित्याक हांव सर पदवेदार देव मात न्ही, हांव पवित्र देव जावन आसा. ही तुजें पातकां हांव सोंसून दवरिना. कित्याक म्हळ्यार जायते पटी आमी देवाचे भासणे आयकता. आमकां कितेंच मेळना. कित्याक आमी आनीक वळ आमी आयकुया. जोशुआच्या बुकांत तें उतर आसा 3 आनी 5 कितें सांगता. जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 कितें सांगता. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. कित्याक
फाल्यां सरेस्पोर तुमचे मदें अजापां करतलो. हांगासर अब्राहम कितें सांगता, तुका बसयले तुका जाय न्ही गे, 99 वर्सां जालां, आनी तुका भुरगें ना, आनी राष्ट्र मेळूंक ना, आनी तुजें नांव वर्तें करूं ना, कित्याक तुजें जिणी सारकें ना. म्हजे मुखार निश्कळंक राव, आनी तेच ना हांव तुजेर कितें आशिर्वाद हांवें बसयला ते सक्कडी हांव दितलो म्हणून. ताचे उपरांत ताची जिणी बदलाता. ताचे उपरांत तो अब्राहम असलो अब्राहम जाता. ताच्या उपरांत ते पुरा वायट सवय पुरा बायलेचे आयकोनचे तांचे आयकोनचे पुरा सोड सोडता. मागीर तो नितळ जाता आनी ताचे विशयान आमकां कळटा ताका भाव तसो बापाय म्हूण सांगता. आनी त्या आमी आयकले देव असो इश्ट म्हूण सांगता म्हूण घेवन वय मू. आतां इतलें आमी आयकले आनी कितें आसलें पूण वेळ जालो. पूण पुनर्जल्म जाल्ला उपरांत पुनर्जल्म जाल्यार पुरो गी. हे पुनर्जल्म जोडला उपरांत पुरो गी. निमणे एक ओळ आमी आयकुया. लुकासो वंजल हांवसर 26 आनी ओळ 40 आनी 9 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 कितें सांगता. हांगासर पळया, जे शिसांचे पुनर्जल्म जालात, तांणी नितळ जालात, तांणी बाचावी जालात, पूण जाल्यार तांकां एक उतर सांगता जेजो कितें तें आमी आयकुया. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावत जाय. आतां पुनर्जन्म जाल्ल्या उपरांत सर्गीतावन मेळचे ते देण्या खातीर तुमी राखून तुमी रावत जाय. आनी केन्ना हे सर्गीतावन हे देणें लाभता. तुमी आतां नितळ जाला, तुमकां सुटका मेळ्ळा, तुमकां तारण मेळ्ळा. आतां तुमी वचोन घेवन हेरांक तारण दिवचें, हेरांक तुमी सुटका दिवची, आनी हेरांची जिणी बदलूंचे खातीर तुमी वावर करीची. की आतां तुमी नितळ जाला पावना, आतां हेरांकी तुमी सोडयचे म्हणून जेजू हांगा तर सांगता. देखूनच पयले आमी पुनर्जल्म जोडया आनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत आमी भागीदार जातले. हांव देखून चड आमी उतर आयकून घेवन नितळ जावंक आमी कुशे व्हरुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.